सर्गींच्या भोव मोगळा बापा आमी तुका अर्घ येता परत एक दीस तुज्या पांयतळा येवंक तुका आयकूंक तुका जाणा जावंक तुवें स्तुती आर्दां करूंक तुवें आमकां हाण पावयले देखून आमी तुका अर्घ येता कालचे राती बरे विशय तुवें आमकां दिले पैना वाटेर तुवें आमकां राखून व्हेले सुरक्षीत आनी शाबेतायेन आनी वेळार तुवें आमकां हांगासर हाण पावयले देखून आमी तुका अर्घ येता बापा फाटल्या 2 दिसांतून 3 दिसांतून हांगासर बसून आयकूंक तुवें आमकां बोल दिले घटाय दिले तूं संतोष शांती समाधान तुवें आमकां दिले मोग मैपास तुवें आमचेर वतले मातून तुवें बसयले ते वर्ते देणे पळयत म्हणजे देणे तूं आमचेर वतूनच आसय बापा तुजें उतर आयकूंक तूं आमकां कृपा दिवन आसय जाणवें गिन्यान तूं आमकां दिवन आसय त्या देखून हांव तुका अर्घ येता आतां ह्या देवाचें उतर प्रकट करूंक वता आसतना उतर दिवच्या म्हाकाय आनी आयकतल्या सर्वांकी हांव तुज्या पांयतळा समापन वयता आम्हा सर्वांकी तुज्या आदीन तूं घे बापा हर एक उतर पवित्रपणान प्रेरीत जाल्लें उतर मात्र उसरूंक तूं म्हाका फाव कर आनी आयकतल्यांनी तांचे जाणवें तांचे स्मर्जने बगर ते पवित्रपणाचे सक्तेन बरोवन तें उतर आयकूंक तूं तांकां फाव कर बापा हे उतर तांच्या काळजान मनान कुडीन आत्म्यान तें रोंबाशें तूं कर तांचे थंय जिवीत जायशें तूं कर जिणेचें परिवर्तन जायशें कर तांचे काळजां मनान तुजें परतूंक तूं तांकां फाव कर बापा हे सर मागणें हांव बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मरिफात आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड कशी आसा सकाळी खंयचे एक फेस्ताक येयला बरें भोगा नागी खंयचे दब्बा जावन आसले बरें भोगा नागी फाटल्या 3 दिसांतून बारी संतोष न्ही संतोष नाच हांसो मात न्ही शांती समाधान हे सकाळी आमचे मदें जावनूच आसा असो एक अनुभव आमी जोडूनच आसा कित्याक अशें परत संतोष आमकां भोगून आसा कित्याक हो दब्बा जो कित्याक हे फेस्त कित्याक म्हळ्यार कोणाक हांगा महिमा जाती आसा कोण आमचे मदें घात आसा कोणाचे सक्तेन एक काम जावन आसा ते गरजेचें जावन आसा हांगा खंयचे मनशाचे जाणवायन तांच्याच सक्तेन तांच्याच कितें देण्यांनी ही महिमा असलो संतोष आमी वांटूंक घेवंक जायना बगर पवित्रत्व हांगासर आसा देखून पवित्रत्वाचें कामां हांगासर जाता देखून नाजाल्यार ह्या पावसाच्या दिसांनी खंय म्हणे वचोंक खंय बसोंक कितें म्हणे करूंक मन येता गी न्ही गी हांगा एक जाग्यार पळया पावस आसूं दी आवड आसूं दी या आनी कितें झुजां आसूं दी या पिडा आसूं दी परत परत हांगासर येवन तो संतोष समाधान आमी जोडत आसा वयमू केदें अखेरच जायना कशें एक रूख न्हंयचे देगेर लायलेले बरें सदां आसते पासो केदेंच ते फुलोवनूच आसता त्या प्रमाणे हांगा हर एक हप्ते येतले तशेंच फुलोवनूच आसा वयमू हे सकाळी पवित्रत्वाचें काम ते जावन आसा पवित्रत्वाचें सकत ते जावन आसा आनी फाटल्या 2 दिसांतून आमी जायते पवित्रत्वा विशयी आमी आयकून आसा जायते आयकलां आनीक आयकून आसा आयकून काबार जाले गी संपूर्ण सताक आमी पावले गी आनी आयकले इतले नवीन सतां आमकां उगडाप ते आसा वयमू आनी आयकतना आनीक नवें आयकल्या बरी आनीक पयले फावटी आयकल्या बरी आमकां भोगता की भोगाना अशें करून केदेंच अखेर जावचें न्ही आतां पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्रत्व उज्याच्या जिबेर उपर त्या धर्मदूताचेर देंवन येयलो तांकां जावंक पुरो तो एक नवोच अनुभव पयले फावटी तांकां पवित्रत्वाचें देणें तांकां लाभलें या पवित्रत्वाचें सक्तीन भरलें तांकांच कळी जायनातले ते धैर्यान भरले तांकां उलोवचे देणें मेळ्ळे तांकां बोळ मेळ्ळे तांकां भिरांत म्हणजे नपयस जाले देणें मेळ्ळे हर एक तांकां अनुभव जाले तांकां मात न्ही तांकां कोणा परा पळयले पळय तांकां बी एक तराचे विचित्र अनुभव हे कितें जावन आसा हे कितें करनासा कितें उलोवन आसात कशें हे बोळ म्हूण घेवन आनी थोडे लोक हे आसले तांकां पळोवन घेवन तांचे खेळकुळा करतले नकलां करतले कितें नवो वायन पियेला जावंक पुरो पियेला जावंक पुरो या रातीचे काय आनी देवना जावंक पुरो म्हणून तांकां नकलाय करतले पूण सक्तांक हे कळी जावना हे पळयत म्हजें सकत म्हणलां कितें म्हूण घेवन कोणाक जोडला पळय तांकां तें कळी जालें आसूंक पुरो पूण कोणाक कोण तें पळयत आसा पळय तांकां तें कळी जावना आनी तुमकां कळीत आसा की त्या काळार आतां हे घडीत जाता आसतना पेंतेकोस्ताच्या दिसा जाल्ले वयमू आनी संवसारांतले जायते जुदेव लोक भक्तिवान जुदेव त्या शारांत आसले जेरुसलेमांत आसले तांकां ते पळोवन आसले आनी खेळकुळो करता दुसरे कोणी न्ही तेच ते जुदेवच तेंचे खेळकुळो करनासले ते भक्तिवान जुदेव म्हणलेच थंयसर आसले पूण तांकां कळीत जालें की पवित्रत्व देंवन येयलात पवित्रत्व भरलात म्हूण घेवन ना तांकां कळीत नासलें गी पवित्रत्व म्हणलो आसा म्हण तांकां कळीत नासलें गी पयले फावटी देंवन येवचें गी कित्याक म्हळ्यार पळया उत्पत्ती तावन पयले अध्ययन पवित्रत्वा विशयी आमकां आयकूंक मेळटा गिना वाचूंक मेळटा वयमू आनी उत्पत्ती तावन मलाकी पर्यंत जे कितें पुस्तक आसात ते आजुनूय जुदेचे लोक वाचून आसात तशें अध्ययन करनासत पाळून आसत केवळ आमी क्रिस्तांवांचे मात्र न्ही तांकांय तो बूक आसा धर्मशास्त्र ताणीय पाळून आसत तांकांय बापा विशयान कळीत आसा पवित्रत्वा विशयान ती कळीत आसा आनी एक सोडवंदर आसा देवान बसयल्लो तो देवाचो पूत आसा म्हूण तांकां कळीत आसा पूण ताणें स्विकार करूंक ना पूण तांकां कळीत आसा पूण केन्ना तो पवित्रत्व देंवन येयलो पळय तांकां तेजी वळख कस म्हणून बदलाक ते नकलां करूंक लागले
कित्याक तांकां पवित्रत्वाची वळख कसो मेळना, कित्याक तांकां पयले जेजू क्रिस्ताक ताणें इन्कार केल्ले. आनी देव कोणाकी पवित्रत्व दिता गी, बेश्टे बेश्टे पवित्रत्व दिता गी, कोणाकी दिना. कालचे की परचे दिसा पात्रां सांगले पळय, पेंतेकोस्ताच्या दिसा देव येयलो जाल्यार साकटांगे पवित्रत्व मेळ्ळा जाल्यार आनी कित्याक हांगा पत्का जावन आसा. साकटांगे पवित्रत्व बेश्टेच तो दिना. आज आमकां कळटलें की कोण पवित्रत्व भरतात, कोणाक सखत मारता म्हणून हे शिकोवन आयकता आमकां कळीत जातलें. पयलीं आमी आयकुया कोणाक देवाचो आत्मो आमकां देव पवित्रत्व फावो करता या कोणाक देवाचो आत्मो दिता म्हणून आमी पयलीं एक वळ आमी आयकुया. धर्मदूताची कृत्या अवसर 5 आनी वळ 30 आनी 2. ऍक्ट चॅप्टर 5 वर्स 32 कितें सांगता आमी आयकुया. ह्या सर घडलेल्या संगतीक आमी आनी पवित्र आत्मो साक्ष आपणा काळ जातल्या सोमेस्तांक देवान होस पवित्र आत्मो दिला. कोणाक पवित्र आत्मो दिला? कोण आपणाक खाल जाता म्हणटा देव, म्हळ्यार देवाक कोण खाल जातात तांकां मात्र पवित्र आत्मो हे बसयला. ह्या पवित्र आत्मो तांकां मेळटा, कोणाक हे फावो जायना. आतां जो देव लोक देवाक खाल जावनात गी. आतां यहोवा देवाचें नांव आमकां कळीत आसा, यावे यहोवा म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा. त्या देवाक तेणी वळखतात, अजुनूय वळखतात. आनी तेच देवाचें ताणें आराधना करनासता. दुसरे खंयच्या देवाक ताणें मोदें दवरूना. तांची थंय मुर्ती पुजा आनी कांयच ना. केवल एकानिजा देवाक ताणें मात्र मान करनासत. त्या देवाक ताणें वळखतात मात्र न्ही. खाली जावन जियेत आसात, ताचे बलिदानां भेटत आसात, तर तांकां कित्याक पवित्र आत्मो मेळूंक ना? कित्याक पवित्र आत्मो केवल देवाक खाल जावचें म्हळ्यार कितें? देवाक खाल जावचें म्हळ्यार कितें? देवाक कोणाक बसयला पळया, कोणाक धाडला पळय, ताका पयलें वळखुचें. वय मू देवान कोणाक बसयला, कोणाक धाडला. जेजून सांगलें आसा, जो कोण म्हाका सत मानता तो म्हाका धाडलेल्याकी सत मानता म्हणून. जो कोण म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याकी स्वागत दिता. आनी ह्या जुदेव लोकांनी, ह्या इस्रायल लोकांनी देवान कोणाक पाठयल्लो पळय, कोणाक बसयल्लो पळय, कोणाक धाडलेलो पळय, ताका ताणें स्विकार करूंक ना. देव बेश्टेच आपणाक खाल जाला पळय दिता म्हणून न्ही. आपणाक खाल जाय जाल्यार आपणाक कोणाक धाडला पळय ताकाय वळखूंक जायची, ताकाय स्विकार करूंक जायची, मात्र ताजो मोग करूंक जाय, ताजे उपदेश पळोवंक जायची म्हणटा जो वांजेल अवसर 14 आनी वळ 15-16. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 16 कितें सांगता. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश पाळटल्यात. तो वळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सोवे सदां काळ रावतलो. आमी देवान धाडलेल्याक वळखूंक जायची, ताजो मोग करूंक जायची, ताजे उपदेश पळोवंक जायची. आनी तेन्ना देव हो पवित्र आत्मो दिता म्हणून सांगता. जेजो दिना, देवच दिता. तेन्ना तो पवित्र आत्मो तुमकां दितलो म्हणून. पयलीं आमी ताका खाल जायची. आनी खालतेपणा विशयांत हांगासर शिकोण आसा. वय मू ब्रदर एंड्रूचे आतां फाल्यां वस्ती सुरू जाताना हांगासर शिकोण आसा. मात्र न्ही आदल्या हप्त्यान ते एंड्रू ब्रदरान सांगलें खालतेपण म्हळ्यार कितें गी म्हणून. आपूण एक शिकोणदार, आपूण एक प्रिचर म्हणून हांव खंय हांगातन सकला गेल्यार आपण कितें दिसा आपणाक हांव लेखिना म्हूण सांगलें. वय मू खंयसर हांव गेल्यार आपूण एक शिकोणदार या देवाचो सेवक म्हणून घेना हांव लेखिना. सक्ता मोदे हांव खालतो जावन जियेता म्हणून. जेजो ह्या संवसारांत आसन कसो जियेल्लो? वय गे तशें नातलो गी. जेजूय देवाचो पूत आपूण सर्गांतल्यान देंवन येयला. सर्गा म्हजें सिंहासन आसा. सक्त्यान म्हाका नमस्कार करची, म्हाका हे दिची, मान दिची, वयर उखलीची, तशें कांयच चिंता ना. वय मू लोकां मदीं तो सादो जावन घेवन आनी बोळो जावन घेवन सक्तांक जायलो जावन घेवन तो जियेलो. वय मू आनी तो मेळोंक वयतना भावार्थ्यांकी मेळटलो, म्हळ्यार भगेवंतांकी मेळटलो, पातक्यांकी मेळटलो, सक्ता मदें तो रावतलो. पूण तांचे साडावळ ताणें जोडले गी. हे तांचे बूद, हे तांचे तो आकर्शीत जालो गी. आतां पळया एक सुंकागार आसा म्हण चिंता. तो एक पातकी जावन आसा. एक सुंकागार एक पातकी आसा म्हण चिंता. आनी त्या सुंकागाराच्या घरा अनेक लोक कोण म्हणजे सुंकागार ताजे इश्ट प्रमाणे येवन वेतले आसूं की पुरो. आतां जाके वेसन आमकां कळीत आसा तो सुंकागाराचो मुखेली जावन आसलो. ताका मेळूंक की जायते सुंकागार येतले आसूं की पुरो. वय मू कितें डील करूंक की या कितें म्हणे पयशांचो वेव्हार करूंक की येतले आसूं की पुरो. पूण हेर सुंकागार जाकेवाक मेळूंक की आनी जेजो जाकेवाक मेळूंक की फरक असले की ना. दुसरे सुंकागार गेल्यार तांच्या फायद्या खातीर या आनी कितें म्हण डील करचे खातीर, कोणाक म्हणे अन्याय करचे खातीर, कोणाचे लुटचे खातीर. या मरी मगदलीन तुमकां कळीत आसा मरी मगदलीन जिणी कशी आसली, या सामाराची स्त्रियेची जिणी कशी आसली. हेर दादल्यान तांकां मेळचे की आनी जेजू तांकां मेळचे फरक आसले की ना. हेरांनी वचून घेवन तांचो फायदो जोडलो. वय मू पूण जेजून तशें केलें की आत्मो बचाव केले. हे जावन आसा खालतेपण. असले खालतेपण आमकां जायची. आमी कोणा मदें आसतना आतां पोर ब्रेस्तार दीस फादर जेरीन ते शिकोवन दिले.
अनभवत्या सांगता ते जुवांक खांद तुमी दिनाकात म्हणून ताचे अर्थ कितें आमी अनभवता सांगता मेळूंकच नजो तांकां आमी उलोवंकच नजो तांचे सांगता आमी रावोंकच नजो तशें म्हणून तशें न्ही तांचोय आमी मोग करूंक आसा वय मू तांचे कितें म्हणजे कुमो करूंक आसा जाल्यार तांचे गरजेक पावोंक आसा जाल्यार कित्याक म्हळ्यार जेजूनी पातक्यांचो मोग केलो भगवंताचो मात न्ही पातक्यांचो आनी मोग केलो तांणी देवाक वळखनात ती देवाची परजा न्ही ती नास जातली म्हणजे सोंड सुटले जाल्यार आज आमकां हे देवाचे तर मेळटे आसले की आमी कितले पळय आमी इस्रायलान ते नात आमी कितले पयस आसात आमकां ही सुवार्ता मेळनातले वय मू तांचोय मोग करूंक आसा पूण ताचे अर्थ कितें अनभव ते सांगता जुवांक खाण दिनाकात म्हळ्यार तांचे सांगता आतां कितें जातात म्हळ्यार आतां मागण्याक येतात देवाक वळखतात आतां पळय सबार जाण हांगा येयल्ले आसात देवाक वळखून घेवन देवाक जाणा जावन जायती आशिर्वाद जोडटात जायती कुर्पा जोडटात जायते बरेपण जोडटात मागीर कितें म्हणजे कोणाले काजार जावंक वयतना कोण भायल कोण देवाक वळखनातलो हांगासर मागण्याक येनातलो अनभव ते सांगता संबंद जोडल्यार मागीर तांचो आत्म बाचाव जावंक साध्य आसा की जायते लोक हांगा येयल्ले आसात जायते लोक हांगा येयल्लो आसा देवाक वळखून घेवन जायते बरेपण जोडले आसा मागीर काजार जातना आनी कोण गी ताका सामा आसतो गी या ताजे मट्टर आसच्यो गी ताका बरो शिकलेलो गी बरे सोबीत असलो गी हे बरो ग्रेस्त गी तसले जायची बरेपण जोडूंक हो जागो जायची काजार जावंक आनी कोण गी जायची अशें जातना आसा मागीर कितें जाता मागीर तांचे जावन जायते एक तांच्या भावार्थांत तांकां कितें प्रेशर येता मागीर हांगा ये नाकात वसा नाकात म्हणून मागीर तांणी संवसाराक वयता अशें जाल्लें आसा जायते कडेन तें जाल्लें आसा काजार जातना कोणाले गी काजार जाता देवाक वळखनातले या कोण गी फ्रेंड म्हण घेवन आनी थोड्यांक आसता मागीर आमचे शिकप मॅच जायची आमचे गूण मॅच जायची आमचे मट्ट मॅच जायची पुरा मॅच जाले बा मागीर भावार्थ मॅच जायनातल्यार तो एकलो संवसारी मनीस हो एक देव असो मनीस दोनी सांगाता वतात गी पूण थोड्यांक एक अवकाशी आसा ताजे अर्थ अशें न्ही की म्हळ्यार अशें काजारच जायना जो म्हणून अर्थ न्ही म्हळ्यार कोणाले की आतां येदोळच कोणा म्हणजे अशे संबंद आसता जाल्यार एका भावार्थ मनशाचो आनी भावार्थाचो आत्मबाच्या जावंक साध्य आसा की ना पवित्र पुस्तक ते बी सांगता जर तर तुमकां अनुभव सांगता येदोळच तुमकां संबंध आसा ते तुमी होगडे नाका बदलाक तुमच्या भावार्था वरी तो आत्म बी बाचाव जायची तांकां तुमच्या वरी ताचो बी ताका बी देवाची वळख मेळाची तांचे सांगता मेळोंक घेवन तुमी तुमचो भावार्थ या तुमचो आत्म होगडोवचें न्ही ते गरजेचें जावन आसा हे मस्त गरजेचें जावन आसा आतां हांगा म्हणजे हांव भावार्थी मनशां लगेच काय जाता म्हणजे हांगा भावार्थान आसूंक बरो ताका भावार्थ आसा म्हणून दाखोवंक बरो पूण आनी कितें जायते वायट संवय आसा जाल्यार कितें फायदो तांचे लेगीत कितें फायदो हांगासर येवन घेवन चेडवां पळयते रावता आनी कितें म्हणजे भायर वचून घेवन खबरो करता या नाका जाल्ले कामां करता तांचे लेगीत कासा जावन कितें फायदो न्हय गी तशें म्हणणें कोणालेय कासा जावचें म्हणणें पूण देवाचें तर सत्र दिता अनुभव ते सांगता जो खान दिनाका म्हूण सत्र येता वय पूण तांचे सांगता जाल्यारय तुमकां संबंद दवरूंक जायची तुमी भावार्थांक घट रावंक जायची आनी तुमच्या भावार्था वरी तो आत्म बाचाव जावंक जायचे व्हरतू तांच्या भावार्था वरी तुमी नाश जावंक नाचो ते सत्र दिता पूण जेजो पळया कोणायकी मेळ्ळा रे कोणा सांगता रावला रे कोणाच्या घराक गेला रे ताणें तांचो बरेपण होगडूंक घेवंक ना ताजे थंय असलो पळयतात म्हणून ताणें होगडूंक घेवंक ना ताजे थंय अशें खालतेपण तो होगडूंक घेवंक ना वय मू त्या खालतेपणाचो तो जियेलो मात्र न्ही तो एकलो कितें म्हणटा ताका जर्तिकाचे एक अधिकारी आसले वय मू ताका कोणाचे म्हणजे गुन्यांव मांडले गी जेजून कोणाची म्हणजे झर्ती केले गी कोणाची म्हणजे सुकी दाखोवन दिले गी ते प्रदोरान सांपडले स्त्रीक जाल्यार हांव तुका गुन्यांव करिना म्हूण सांगलें वय मू झर्ती करचे न्हीद करचे अधिकार जेजूकच आसा देवान जेजूकच दिला जाल्यार कोणाची झर्ती करूंक ना वय मू पूण थोडे फावटी आमच्या मदें कितें जाता की म्हळ्यार आमी हेरांची झर्ती करूंक वयतना आमी मागीर पातकी जातात आतां पळया कोणी एक मनीस चुकून पडलोच म्हणून चिंत्या एक भाव या भयण चुकून पडलीच म्हणून चिंत्या ताजे एक पाताक आमचे दोळ्या मुखार रूपच आसा चुकून पडलोच आमकां रेड हँडरच तो सुद्दां मेळ्ळो म्हणून चिंत्या आतां त्या मनशा विशयान आमी तो भाव तशें करता ती भयण अशें करता ते सारकें न्ही हाजी सारकें म्हणून आमी उलयता जाल्यार पळया आमी उलोवंक घेवन आमी पातकी जाता मात्र न्ही तो चुकून गेल्लो भाव या ती भयण आसा पळय देवा मुखार वचून घेवन खालतो जाता जाल्यार ह्या बॉक्सांनी मागता जाल्यार हांव चुकून पडलो हांव चुकून पडलें हांव देव म्हजे कडेन बोक्षी म्हणून घेवन देवा लागीं वचून खालतो जाता जाल्यार देव ताका बोक्षिता वय मू देव तांकां बोक्षिता पूण आमी तांचे विशयी उलोवंक आमी पातकी जाता घेना हाका एक बरो एक दाखलो आसा न्ही फारीजी आनी सुंकागार ती ओपर आमी इल्लेशें आयकुया लुकासो वांजेला अवसर 18 आनी ओल्ड 9 मुखार आमी आयकुया लूक चॅप्टर 18 वर्स 9 to 14 कितें सांगता आमी आयकुया आपूण नित्यवंत म्हूण चिंतून आपणाचे सपात्यून आसलेल्या आनी हेरांचे बेपरवा करतल्या तोड्यांक जेसून ही ओपार सांगली एक पावटी दोग जण मागणे करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले तांच्या मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकागार फारिजेव नीट उबो रावून आपणा इतल्याक अशें मागणे करी लागलो आपणा इतल्याक अशें मागणे करूंक लागलो देवा हांव हेर मनशां बरी
लुटकार अन्यायगार प्रदवारी नाही. आतां पळय मागण्यांत पळया हांव हेर मनशां बरी ताका कोणा सांगलें हेरा मनशां बरी कंपेर करूंक या हेरा मनशां पळोवंक कोणा सांगलें तूं गेल्या तुज्या खातीर न्ही गी ताका पळय म्हळ्यार तूं सुंका येता ताणें पळयला ओ यो सुंकागर यो पातकी मतीन चिंतून जालो यो पातकी यो लुटला आसूंक पुरो हेणें अन्याय केला आसूंक पुरो व्यभिचार केला आसूंक पुरो मतीन तेच धरती करणी जालें आनी उबे रावन घेन पळय ते सांगतात न्ही की वंदे बाणाकी एरडू हक्की म्हणटा पळय एक मार दो तुकडा हांगा मागणें केल्यार बरी जालें ताका गुन्यांवकार केल्यार बरी जालें हांगा पयलीं अर्घ येता थोड्या जाणांक अर्घ येतले आसले उबे रावन घेन जेजो हांव आदल्या हप्त्यान येवंक ना हांव पडली हांव निसरून पडली पेटो आडयलो माजर आडयले म्हळ्यार थोडे पयले अशें अर्घ दितले आसले म्हळ्यार तांचे चरित्र सांगचे काणी सांगचे दोग जाणां इश्ट या इश्टीन आसा म्हण चिंता एकले हांगा बसला आनी एकले फाटल्यान बसला ताका विशय सांगिचे आदल्या हप्त्यान हांव कित्याक येवना म्हणून घेवन हांगा उबे रावन अर्घ दिवचे हांगा उबे रावन घेन आदल्या हप्त्यान म्हाका येवंक जावना जेजू हांव स्कुटीर येती आसली पेटो आडयलो माजर आडयलो हांव निसरून पडली हॉस्पिटलाक गेली तशें जालें अशें जालें ते बसोंक घेना हो ताकाच घे येवना हांगा अर्घ दिलें बरें जालें हांगा कम्युनिकेशन केल्यार बरें जालें एक मार दो तुकडा म्हणटा पळय वंदे बाणाकी एरडू हक्की म्हणून घेवन मागीर ब्रेक मेळ्ळा उपरांत तें चलोवणें मागीर हो तूं आदल्या हप्त्यान तुका निसरून पडलें की स्कुटीन पडलें तुका कशें कळचें तुवें अर्घ दिलें न्ही पेपरार येता गे आनी तुवें अर्घ येतना पुरा काणयो सांगते गेले पण तें आयकलें आनी कितें मागीर तें चलोवणें भायर गेल्या उपरांत तशें जावंक नजो कितें एकदम अशें कपटीपण जावन आसा ह्यो बी तसो जावन आसा फारीच्यो कपटी जावन आसा आपणाचें तो कितें पातका तो उसारिना या आपणाचें कितें आसा तें तो सांगिना हेरांक तो पळोवंक घेवन ताजी पातका हाजी पातका नाही गे मुखार आमी आयकूया मुखार कितें सांगता हफ्त्यांत 2 पोटी हांव उपास करता पळय आपणाचें सबड उलोवंक सुरू करता हांव उपास करता हांव दान धर्म करता हांव तें करता की अशें प्रमाणे मागणें आयकल म्हाका आनीक उडास आसा थोड्यांचे मागणें अशें प्रमाणे हांव नित्यवंत हांव तूं भाग्यवंत म्हाका म्हजें मन नितळ म्हज्या मतीन कांय ना जेजू कळीत ना तुज्या मतीन कितें आसा म्हणून तो काळ जापार कित्याक घेना आमी उक्तें सांगचें घर जागी म्हज्या मतीन कांय ना जेजू हांव नितळ मनस सांगचें घर जागी ताच्या मुखार ते बी जेजू म्हाका सांगचें घर जागी म्हळ्यार हाचे अर्थ कितें आमी हेरांक सांगचें अळे म्हज्या मतीन कांय ना हांव बरो मनीस हांव दान धर्म करता हांव उपास करता त्या प्रकार आनी असले प्रकार कपटीपण ह्यो आदार नासलो आनी मुखार कितें जाता मुखार आयकूया आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत एक वांटो फारीक करता पूण तो सुंकागर पयस रावून आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक देर घेनासतना फकत आपले हृदय बडोवन म्हणालो देवा म्हजी पातक्याची काकलूत कर म्हज्या पातक्याची काकलूत कर पळया हां ओके म्हजी पातक्याची काकलूत कर म्हण सांगता कित्याक म्हळ्यार आपूण पातकी म्हण तो जाणा कोणा मुखार हांव उबो आसा म्हण जाणा आनी निमाणें जेजू सांगता हो सुंकागर देवाक मानवलो म्हण सांगता तशेंच आमी पळया हेरांची आमी जर्ती करतना हेरां विशयान आमी गुन्यांव करतना कोणाचे म्हणे सुखी आमी सोदून करतना आमी उलयता आमी पातकी जाता ते आसूंक पुरो देवालेक वचून बोक्षणे मागतात देवालेक वचून कुरपा मागतात काकोट मागतात आनी ते नितळ जावन वतात देवाक ते मानवतात ते चुकून केल्ले आसूंक पुरो तांचे चुके वरें आमी पातकी जाली वय मू ते चुकून पडलात वय तांचे चुके वरें आमी पातकी जाले आमी तांचे विशय उलोवंक घेवन ते चुकून पडला वय पूण परत्यान देवालेक वचून घेवन बोक्षांनी मागोवंक घेवन नितळ जाले ते इंग्लिशांत एक शब्द आसा जजमेंटल म्हणून आयकला गी जजमेंटल म्हणून पळय एंड्रू बदारांनी सांगले आतां एकलो हांगा 12 लेगी उबो रावन घेवन दूद पियेल्यार लोक कितें चिंता न्ही गे उबो रावला 12 लेगी दूद पियेत आसा लोक कितें चिंता सोरोत पियेता म्हण चिंता वय मू डायरी लेगी वचोन घेवन सोरो पियेल्यार कोण म्हणी दूद पियेतात म्हण चिंता ती म्हळ्यार सोरो पियेतात म्हण चिंता गी तशें नाल्यार 12 लेगी एकलो सल्ल त्या म्हण चिंता आडलून पडलो लोक कितें चिंता हो पियोनच पडलो तो जिणेन सोरोत तापतो ना आसूंक पुरो लोकांक चिंतून जाल्ले ताका ते शब्दाक बरे जजमेंटल म्हळ्यार जज करता परत मेंटलच म्हण घेवन मेंटल जजी सांगयता आमी म्हळ्यार आमी चिंता तेजे अर्थ कितें म्हळ्यार आमी चिंता तो पिवन पडला म्हणजे पण सत तशें न्ही अर्थ दुसरोच आसा तो अशें आदलून पडला पूण आमी तेजे विशयान जर्ती करता आनी आमी मेंटल जाता आमी पातकी येता तशें करूंक नजो म्हूण सांगता आनी हे सकयल परत करन देवाचो आत्मा आमी जोडूंक जायना पवित्र आत्मा आमी जोडूंक जायना जेजो बरी आमी खाल जावन जेल्यार मात्र पयलीं सुरू आमी आयकलें न्ही की आपणाक खाल जातल्यांक मात्र तो पवित्र आत्मो बसयलो आनी कोणाचो ह्यो पवित्र आत्मो आसा गी ना गे म्हण घेवन कशें कळटा एकल्या थंय पवित्र आत्मो आसा गे ना गे म्हण कशें कळटा थोडे जाणां आसात न्ही गी हात हलोवचे पोटचे लोळचे हे प्रकार खंय ताणें तुमकां कळीत आसा गी अशें प्रकार हात हलोवचे लोळचे गिळचे प्रकार खंय ताणें कळीत आसा गी हात दवरलो उपरांत पोटचे न्ही पुरा तुमी ते थोड्यांक पळयला की ते हिंदुवांचे न्ही पुरा तांच्या आंगार कोण येता ते म्हाका सांगूंक नाका आंगार येवचे तांणी हालचे दलचे मागीर वचून कोणाक मारचे अशे प्रकार करतात ते सून आनी
सासूमाई सांगाता आसल्यार सडा सुनेचेर सडी येवचे कित्याक म्हळ्यार ते म्हळ्यार येता वय ते म्हळ्यार ते बी एक खोटो आत्मो आसता थोड्यांचेर ते येता वय थोड्यांक जाय म्हण एक्टींग करचे म्हळ्यार सासूमायांनी म्हाका उपद दिनाजो म्हज्या आंगार येयल्ले म्हणून ताका दाखोवचे जाल्यार थोड्यांक एक्टींग करचे आतां तेच एक्टींग आतां भारतीय लोकां मदें सुरू जाला हांव पळयत तुमी भरला म्हणून घेवन हात पांय हालोवन घेवन लोळोवन घेवन धांवून घेवन बोट मारून घेवन म्हळ्यार हेरांक दाखोवचे हांव पळयत म्हणून भरलो म्हणून घेवन ते पळयत म्हणून भरचे न्ही पळयत म्हणून भरल्यांक आसा पळय पळयत मत्त चलयता म्हणटा देवाचे तर रोमाघरांक बरले पत्र अवसर 8 आनी 14 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 14 कितें सांगता जांकां देवाचो आत्मो सोलून व्हरता ती देवाची भुरगीं पुरो सुरू असले मात्र वास परत्यान जांकां देवाचो आत्मो सोलून व्हरता पुरो पुरो जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता म्हळ्यार देवाचो आत्मो आमकां चलयता म्हणून जालें वयमू आमकां चलयतलो जायची गी नाका कालचे दिसा एंटर बाजारान सांगलें न्ही की मुलकी तुमी उबे रावलात एक बस येयले आनी तुमी ताका विचारतात मूल हांगा वयतात गे कोडयेळ वयतात गे विचारतात येल्ले गे गोत्तिल्ला म्हळ्यार तुमी बसार सरतात गी या उडपी वचोंक आसा तुमकां ते मुलकी लेगीत उबे रावलात एक बस येयले ताका तुमी सांगतात सर इल्ले होगोता उडपी बस होगोता म्हण विचारल्यार उडपी होगोता ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಕಣಿವೆಗೂ ಹೋಗ್ಬೋದು ನದಿಗೂ ಹೋಗ್ಬೋದು ಯಾವ್ದಾದ್ರು ಹೊಂಡಕ್ಕೂ ಹೋಗ್ಬೋದು ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗುತ್ತೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಗ್ರಹಾಚಾರ ಸರಿದ ಉಡುಪಿನೂ ಹೋಗ್ಬೋದು अशे प्रसंगार तुमी वेतात गी ना एकलो चलयतलो आसचे आनी खंयसर पावयता एक उद्देश आसूंक जायचे वयमू ಒಟ್ಟಾರೆ खंयसर वचोंक जायना आतां संवसार अशेंच जाला गुंपिनाले गोविंद जाला पूण कोण पळया देवाच्या आत्म्यान भरलात तांकां पळयतात मात्र चलयता आनी कोणी चलयना एक निशानी एक गुर्त जावन आसा तांकां पळयतात मात्र चलयता आतां इस्रायल लोकांक तुमी पळया अरण्यान तांणी आसले वयमू तांच्या दिसाच्या उजवाडाक एक उज्याचो खांबो तांच्या मुखार आसलो वयमू आनी त्या उज्याचो खांबो पळोवन घेवन तांणी ताजो पाटलाव करनासलो तो तांकां वाट दाखयतलो तो उज्याचो खांबो कित्याक म्हळ्यार तांकां वाट दाखोवंक देखूनच आनी थोडे फावटी कितें जातालें हे इस्रायल लोक देवा विरोध मोयच्या विरोध शीण उलोवन घेवन उपराटून थोडे फावटी तो उज्याचो खांबो मायाक जातालो देखूनच तांकां 11 दिसाची वाट कितले की 40 वर्सां लागली तांकां मागीर वचून मोयच्यान वचून घेवन दाम्मायेन धक्के घालून घेवन बॉक्सांनी मागून घेवन मागीर परत्यान तो खांबो परत्यान येतालो पूण तो एक वाट दाखोवंक एक खांबो कशें तांकां आसलो म्हळ्यार त्या वाटेनच तांणी चलाची दुसऱ्या खंयच्या वाटेन धरूंक ना म्हणून देखून कोणाक पळयतात म्हूण लाभला जाल्यार तो पळयतात मच तांकां चलयता म्हूण सांगता आनीक वळ आमी आयकुया गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 5 आनी 18 कितें सांगता गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 18 कितें सांगता आमी आयकुया पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र खालनात पण हांगासर बरयला आत्मो चलयता जाल्यार आत्म्यान तुमकां चलोवंक जायची आनी जर तर आत्मो चलयता जाल्यार खंयचे नियमशास्त्र कितें नियमशास्त्र खालनात म्हळ्यार ताच्या अधीन तुमी नात ताच्या गुलामपणान तुमी नात खंयचे नियमशास्त्र केवल आतां मोजेचे नियमशास्त्र म्हणणे खंयचे नियमशास्त्र आमकां जेजूचो पाटलो करूंक या देवाक महिमा दिवंक आमकां अटकळी हाडूंक नजो ताका मात्र देवाचो आत्मो चलयता म्हणून हांगा येयल्या उपरांत मात्र आमी मागणे भायर गेल्या उपरांत मागीर परत्यान तितले नियमशास्त्र तेच रिती रिवाज्यो जाल्या उपरांत पळयतात म्हाका खाल तांणी नात म्हणून अर्थ आसा कोणाक पळयतात चलयता ती मात्र देवाची भुरगीं म्हणून आमी आयकले आनी तांकां मात्र देवाचो आत्मो चलयता आनी ती मात देवाक महिमा दिवंक शकता आतां पळया 2019 इसवेंत हांगासर वस्ती सुरू जाल्ले वयमू 6-7 वर्सां जालीं आतां इतले वर्सां जावन हांगासर वस्ती रितीर चल नासा जायते लोक येवनी गेलो आनी येयलो मात्र न्ही तो लोक अशे भावार्थान भरलो की थोड्यांनी भावाची साक्ष दिले थोड्यांनी आपणाचे पातकां उक्त्यान उसरले थोड्यांनी समर्पण केले थोड्यांनी 7th नांवां सयत दिले आनी थोड्यांनी निर्धार केला आनी मुखार हांव येता जाग्यार येता हांगासर मागण्याक येता एकानी देवाक मात्र हांव मान दिता जेजूक मात्र हांव ताजे मात्र आराधना करता अशें जायते एक भासवणी पुरा केले बरेपण केले पुरा नांवां दिले समर्पण केले पुराय केले पूण पाटी संवसाराक गेल्या उपरांत तांणी त्या समर्पणांत रावूंक शकनात कित्याक तांणी ते एक समर्पण रावूंक शकनात कित्याक परत तांणी हांगासर येवंक शकना कित्याक म्हळ्यार पळय आमी कालचे दिसा ब्रदर विक्रमन ते उतारा सांगले आनी एंड्रू ब्रदर परत्यान सांगले ती एक उतार आमी आयकुया अपोस्तलांची कृत्या अवसर 1 आनी 14 कितें सांगता ऍक्ट चॅप्टर 1 वर्स 14 कितें सांगता आमी एक घडी आयकुया आनी जेजूची माता मेळून थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूचे भावी तांचे सवे आसले अशी ते एक मनान खळा नासतना मागणे करीत आसले कितें मागणे करीत आसले एकलो रेशन दी म्हणटलो आनी एकलो मासले दी म्हणटलो तशें की कितें मागून आसले एका मनशान कितें मागून आसले काल सांगले न्ही की पळयतात मागून आसले वयमू तांचे सगळ्यांचे मन एकच जाल्ले
जेजूची माता असले, स्त्री असले, जेजूचे भाव असले आनी वयर दिला नांवां दोती असले. मागीर मुखले वेळान आमकां आयकूंक मेळटा 120 जाणां भावार्थी लोक सांगाता मेळ्ळे. सगळ्यांचे मन एका मनाचेर जावन घेवन एकच मागणें, दुसरे मागणें तांच्या मतीन दिवंक ना. केवल पवित्र आत्मो, आमकां दुसरें कितेंच नाका, केवल आमकां पवित्र आत्मो दी म्हणून ते मागून आसले. आनी पळय आमी वस्ती रितीर जायते लोकांच्या जिणेंत सुफळ जावंक ना, कारण हेच खातीर आमचे मागणे पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागूंक ना. बदलाक येवचे 5 दीस 50 मागणे आमी दवरूंक गेले. एक सैरीक दी, म्हाका ते दी, म्हाका काम दी, म्हाका प्रमोशन दी, म्हाका सीट दी, आनी कितें संवसारीक गरजेच आमी दवरूंक घेवन रावले. त्या देखून जायते लोकांचे जावंक पुरो उतार आयकतना सता गोठा मिस्टर आमकां कळीत जातना जायते लोकांक देंवसरा विशयान कळीतच ना. देखून देंवसरा विशयान आयकतना तांचे कितें म्हणटात, हो अशें बी आसा की सर तांकां कळीत जाता. ते एकदम झडका म्हणटा पळय, झडका लागला बरें जाता, झलक म्हणून सांगता पळय तशें. मागीर तांकां दुसरे बॉक्साणा विशयांत या इन्नर हिलींग या सुटकेच्या दिसा तांकां बारीक संतोश, हो असले एक समाधान, असले एक हळू आमकां खंय सरी भोगूंक ना म्हणजे पुरो बरे अनुभव जाता. पूण ताणें मागले कितें मागून आसले 5 दिसांनी. जायते लोक आसात ताणें येतात हेरां बसत मागूंक, तांचे बसत मागूंक, म्हळ्यार तांकां ताणें सुदराची, हाणें सुदराची. हे कितें मागून आसा, एका मनशां जावन कितें मागून आसात. आनी हांगासरी जायते लोक आसूंक पुरो. आतां वस्ती रितीर करूंक येतात, थोड्यांना सेवेंत येतात, थोड्यांना शुक्रासनाचे मागणेक येतात, थोडे लोक आसात आनीकय संवसारीक गरजे खातीरच तांणी मागून आसात, आनीक तांकां संवसारीक गरजच जायची. देखूनच आमच्या जायत्या लोकांच्या जिणेंत हो पवित्र आत्मो आमकां मेळूंक ना. देखून भायर गेल्लो उपरांत आमकां सल येतलो नासलो आनी कांय न्ही, आमकां सारकी वाट दाखयतलो नासलो. देखूनच आमी सुकून पडले, परतेन आमी संवसाराक फाटीं गेले. कित्याक हांगासर 5 दीस आमकां मेळ्ळे, हांगा 50 दीस मागून आसले. 5 दीस न्ही, 120 लोक एकच म्हण तांचे दुसरे मागणेच तांचे मदें काय तांणी येवंक ना. पवित्र आत्मय जायची आनी ह्या जुद्या युतान आमकां रक्षणय जायची, आमकां खाण जेवणय जायची, आमकां रावंक बिडारय जायची. बदलाक हे बिडार गिडार पर आमकां आटकळ्ळे म्हणून ताणें विकूनय सोडले. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा मुखार तांकां कांय हे आस्त बदीकच नाका म्हणून विकूनय सोडला ताणें. म्हळ्यार आमच्या मागणेक पवित्र आत्मो मात्र, दुसरें खंयचें ना. जर तर तुमच्या जिणेंत जर तर अशें तुमचे वस्ती रितीन एक सुफळ जावंक ना जाल्यार आतां परत फाल्यां आसा वैमू जावन येवन पळया, एक फावटी येवन घेवन केवल पवित्र आत्म्या खातीर मात्र म्हाका दुसरें कितेंच मागे नाका. कित्याक देवजिता कितें सांगता, देवाच्या कुशेक ताळ पडले आमी माग जाय म्हण घेवन वैमू कितेंच आमी मागल्यार आमकां मेळना. आमकां जाय आयले प्रमाणे कितें म्हळ्यार ही प्रमाण मागणी आपल्या संवसारीक गरजो आसा पळय ते देवाच्या कुशेक ताळ पडना. देवाच्या कुशेक ताळ पडचें कितें, जेजून आमकां मागणें करूंक शिकयलें. वैमू कितें मागूंक शिकयलां तें आमी आयकुया. लुका सुवांजेला अवसर 11 आनी वळ, पयले 9 मागीर 13 आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 11 फर्स्ट 9 वर्स मागीर 13. लुका सुवांजेला अवसर 11 आनी वळ मागीर 13. देखून हांव तुमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात, मागा तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. मागीर 13वी वळ, कोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. पळया, बाप पवित्र आत्मो दिवंक तयार आसा आनी आमी आनी की म्हाका सैरीक दी, म्हाका काम दी, म्हाका प्रमोशन दी असले मागणे दवरूंक घेवन आसा. दोगांचे मागणे ते सांगता रोगी बयसिद्दू हालू आनी वैद्यरो ಹೇಳಿದ್ದು हालू त्या मात्र मेळटा, तशें ना जाल्यार बेश्टें मेळना. बापाक दिवंक एक मन आसा, आमी घेवंक दुसरेंच आमी मागून आसा. देखून जायते लोकांचे हे वस्ती रितीर पाठ म्हण न्हय, वस्ती रितीन शिकोवणें पुराय बरें आसा. पुराय एकदम म्हणून फावंडेशन घट करचें बरें आसा. कित्याक म्हळ्यार हेरांनी वस्ती रितीर करूं ना, तेणी बरेंपण जोडूंक ना. पाद्रा केन्नाय सांगता न्ही एकच वस्ती रितीर हांवें केल्ले, ब्रदर एंड्रे सांगता एकच वस्ती रितीर हांवें केल्ले. आज पर्यंत त्या भावार्थान थीर रावंक ना. जायते लोक आसात तेणी मात्र म्हण न्हय, पूण हेरांचे जिणें तें सुफळ जावंक ना. कित्याक म्हळ्यार कितें मागाचें असलें पळय, की खंयच्या खातीर आमी मागाचें असलें पळय तें आमी मागूंक ना. देखून आनी कोण पवित्र भरला पळय तांकां पवित्र सल येता मात्र न्ही, ते पवित्र भरलेले आपले धांवतात म्हणून सांगता देवाचे तर. तांणी सल नसोनात, ती धांव तांणी धांवन आसात म्हणून सांगता. जाल्यार एक वळ आमी आयकुया. 1 किंग चॅप्टर 18 वर्स 45 to 46. रायाचें पयलें पत्र अवसर 18 आनी वळ 40:5 ते 40:6 पर्यंत आमी आयकुया. थोड्या वेळान मोलाब खूप आनी काळे जाले, वारे वाडले आनी दारींनी पावस पडलो. आहाब आपल्या रथार सोडलो आनी जेजेएलाक गेलो. पूण सर्वेस्प्रचो हात
एलियाचेर आसलो. एलियाचेर आसलो. हांगा कितें तुमकां कळीत आसा, सुमार 3:30 वाजता पर्यंत थंयसर पावस नासलो, पूण एलिया मागीर मागता, मागीर व्हडले एक खूप येता, मागीर पावस येवचे एक लक्षण दिसून येता. काळोख पडले, मागीर पावस येता म्हूण सांगतना मुखार कितें येता आयकुया. वारे वाडले आनी दारींनी पावस पडलो. पावस पडलो. आहाब आपल्या रातार सोडलो आनी जेज्रेएला गेलो. पूण सर्वेस्पराचो हात एलियाचेर आसलो. ताणें आपले कमर बांदले आनी जेज्रेएल पर्यंत आहाबा मुखल्यान धांवत गेलो. पळया, हांगा एक संवसारी मनीस आसा, संवसारी राय आसा, आपल्या रथाचेर बसून आसा. पूण एलिया एक म्हातारो उतारप्राय असो आत्म्यान भरलेलो, पूण रथाच्या मुखल्यान तो धांवन आसा. वैमू तो धांवत वेते आसा, ताका चलूंक नाका, ताका धांवन वेते आसा. कित्याक हे पळय म्हणजे सकत ते जावन आसा. हाचे पयले त्या येले विशयी तुमी आयकलां जाल्यार 40 दीस आनी 40 रात थका नासतना धांवलो वैमू देवाच्या त्या होरेप पर्वताक. थका नासतना, रावा नासतना, खंय विश्राम घेनासतना. त्या प्रमाणे कोण देवाच्या आत्म्यान भरला पळय ते चलना, ते धांवनच आसतात. मरी धांवूंक ना गी, धांवत ती एलिझाबेथी भेटूंक वचूंक ना गी. पळया, ती केन्ना ती गर्भेस जाता म्हणजे तिका एक संदेश तिका आयकूंक मेळ्ळे. सडावत संवसारान कितें जाता, एक गुरुवार आसा म्हूण कळ्ळा उपरांत ताणें सडावत आनेकल्याक वचूंक मेळचें, तांचे लागीं इसाचें खाण कितें, जेवण कितें, मागीर कितलें वॉकिंग करचें, एक्सरसायज करचें, ते प्रयस जातात वैमू. त्या प्रमाणे एक संवसारीक चिंता आसा. पूण मरी पळया, त्या काळार थंयसरी जायते लोक अशे स्त्रिये आसले आसूंक गे बरो, गुरुवार आसले, पूण तांकां सगळ्यांक मेळूंक गेली की कोणाक ती मेळूंक गेली? एलिझाबेथ. कित्याक म्हळ्यार ती पवित्रत्म्यान भरून आसली वैमू. तिजो गर्भ बी पवित्रत्म्या वरीच जाल्ले आनी तिजे थंय मरी थंय बी पवित्रत्म्या वरीच ती गर्भ आसली, ती जाणा आसली. आनी धांवच ती गेली. ते गुरुवारी सांगता धांवा नाकात, उडा नाकात, हुगोर चल्ला. पण हांगा पळया, ही कांय भियेना. तिका कळीत आसा इस्रायलाच्या घराण्याच्या स्त्रियांचे गर्भपात जायना म्हणून. ती धांवच गेली. कोण पवित्रत्म्यान भरलात पळय ते धांवत वेतात. तांचे उर्बा, तांचे उमेद तेणी केन्नाय धांवनच आसता. चलोवन जाय गी, नाका गी, आज गी, फाल्यां गी, ते पर चिंताप कोणा थंय पवित्रत्व आसा जाल्यार तसले थंय चिंताप येवंक नजो. आतां म्हज्या जिणेची हांव सांगचें जाल्यार पयले एका टायमार जेजूक वळखांतल्या वेळार या पवित्रत्व हांवें जोडूंक ना, या देवाक हांवें वळखांतल्या वेळार म्हणजे थंय एक नमन आळसाय काय मस्त आसले, भारी आळशी हांव. म्हळ्यार न्हीद म्हाका मस्त न्हीद जायची. आयताराची आमकां मीस आसतले, 2 मीस आसतात वैमू. एक 8 वरां सुरू जाता, एक मागीर भुरग्यांची मीस 10:30 वरां या 11 वरां सुरू जाता. आमकां 10:30 वरां आसले. हांवें आसा आपल्याक 10वे क्लासी पर्यंत सामा मिसा गेला, पयल्या मिसा गेला, कित्याक म्हळ्यार दोतोर नासताले न्ही, वसाजेत आसले. मागीर 10वी जावन PUC गेल्या उपरांत पयल्या मिसाक आमी वशेत आसले, न्ही सॉरी दुसऱ्या मिसाक गेल्लो. मागीर 10वे उपरांत आमकां पयल्या मिसाक वचूंक आसता, दुसऱ्या मिसा आमकां भुरग्यांक मात्र, दोतोर नासल्यांक मात्र. हांव काले घेतलो सदां वेग्गी उठून कॉलेजी जाता. एक दीस मेळचे आयताराचे, ते बी इगाचेक वचून न्हीद पाठ करची म्हणून घट्ट न्हिदतालो. ते बी न्हिदचे कितले वऱ्यांत 10:30 वरां मीस जाल्यार आपले 10:30 वरां न्हिदूनच आसतलो. पयले मिसाक गेल्ली मम्मी आसा पळय, मम्मी जाल्यार पप्पा कोण पयले मिसाक गेल्ले, तांणी पाटी येवन तांचे परत मिटींग जावन तांणी पाटी येवन तांणी म्हाका उठोवन चेले, वच उठ रे मीस सुरू जाले, उठ रे म्हणून. थंय मीस सुरू जाल्यार हांव हांगा ब्रश करते आसता. तशें आसलें म्हजी पयलींची जिणी. म्हळ्यार मस्त आळसाय. थंय मागीर ते न्हेसून घेवन तयार जावन घेवन नाश्तो गिश्तो करून गोर थंय मिसाक वयचे. थंय गेल्या उपरांत थंय पाजरा बशार मो दिवन पाटी वेते आसता. थंय वोस कास उबारून आसता. थंय कुमगार दिते आसता. थंय एक हांव मिसाक गेल्या टायमार निमाणे आशिर्वाद दिते आसलो. म्हाका बारीक कशें हो मीस वेग्गी जालें म्हणून हांव ते जावन पाटी येयलो. पयलींची जिणी अशेंच आसले. थंय एक वेते आसतना क्यू आसा, म्हळ्यार कुमगार सुरू जाला. हांव पळय कांय मान बरें नातला बरें, हांव वचून घेवन कुमगार घेवन घेवन ते मागणे घेणे कांय ना, तशेंच चिंगम सगळें बरें साबून घेवन पाटी येवन तशें पयलींची जिणी अशेंच जाल्ली. पूण आतां तशें म्हळ्यार ह्या भावार्थान म्हाका आळसाय कांय ना. कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा ही पद्दत धांव कितें म्हूण घेवन. आतां हर एका म्हयन्यांत हांव ट्रायल करता, म्हाका पुरा सण म्हणजे म्हाका भोगना ह्या हांगासर येवंक मागणें करूंक. दुसरे खंयच्या विशयान जावन दी, संवसारीक गजाली विशयांत हांव इल्लें आळसाय काय दाखयता वय. म्हळ्यार संवसारीक काय म्हणजे पिकनिकाक वचपाची, भोवंक वचपाची, फंक्शनाक वचपाची आनी कितें वचपाची, त्या विशयाक पर हांव ना. पूण आत्मीक संगतींनी पवित्रत्व आसा पळय, कालचे दिसा आमी आयकलें न्ही वैमू, जाल्यार ती एक वळ आमी आयकुया. इसायाचो बुकांत एक उतर आसा, आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 21 कितें सांगता. इसायाचो बूक अवसर 30 आनी वळ 20 आनी 1 कितें सांगता आमी आयकुया. जावं तूं उजव्याक वेताना, जावं तूं उजव्याक वेताना, जावं तूं दाव्याक वेताना, जावं तूं दाव्याक वेता आसतना तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतली. हिस्स ती वाट ह्याच वाटेन सर. आनी कालचे सपार बरें सांगले, जावंक पुरो एक कडेन हांगासर रेती चलते आसा आनी एक कडेन रोस चलते आसा. पळयत तुमकां खंयची वाट दाखयता.
रोसाचे वाट दाखयतागी या फंक्शनाचे वाट दाखयतागी या पिकनिकाचे वाट दाखयतागी पळयत म्हणजे कामच बापाक आनी पुताक महिमा दिवचे म्हण आमी फाटल्या 3 दिसां सदांच म्हणल्यार बरी आमी आयकूनच आसा तेजे कामच बापाक खंय महिमा जाता पुताक खंय महिमा जाता आनी खंयसर देवाक आराधना जाता थंय ताका आपोवन हाडचें देखून असं कोण पळयत भरलात पळया पण पयले जाल्यार हांव आतां मागण्याक येतना पयले पळय हांवें सांगलें न्ही की 10:30 मिसाक 11:30 पावल्लो बी आसा न्ही माणे पावलो आसा पूण हांगासर येवंक म्हाका केन्नाच म्हाका आळसाय खंय या हर एक दीस काल्याक वेचचे अशें म्हाका केन्ना भोगलें ना पयले सुरू हांगा मागण्याक येतना म्हाका नायट शिफ्ट आसले डे शिफ्ट न्ही नायट शिफ्ट आसले आनी नायट शिफ्ट केल्ल्यांक तुमकां कळीत आसता तुमकां सदांवत आतां वीक ऑफ आसले रे रजा आसले तांकां न्हीद येवचें केदाळा केदाळा सदांच ताणें न्हिदतात पळय त्याच टायमार तांकां न्हीद येवचें वयमू म्हाका हर एक दीस हांव 3:30 4:30 या 5 वरां हांव न्हिदतालो नायट शिफ्ट करतना आनी म्हाका खंय सांजवार आयतार आमकां रजा मेळ्ळा रे त्याच टायमारच म्हाका न्हीद येवचें आसलें आनी एक दीस म्हाका हांगा मागणे घेवंक आसले मस्त पडी जाला आतां 1-2 पडी न्ही मस्त पडी जाला हांव बसार सोडचें बेंगलोर तान हांगा मँगलोर पावचे म्हाका न्हीदच येनातले सगळी रात इशीन परतुनची न्हीद येना कित्याक म्हळ्यार सदां नायट शिफ्ट करून म्हाका संवय जावन आसले देखून मागीर हांगा पंप येताना म्हाका न्हीद पडची आसली आनी अशें न्हीद पडटले की उठूंकच नाका पंपल म्हणटना म्हाका बरें न्हीदर पडटलो मागीर एक उगोर न्हीद काडले मात्र हांगा सुरू करून जालें मुलकी ये म्हणून आनी कंडक्टर येवन म्हाका देंवोवचें आसलें खाली अर्द 1 घंटो पर्यंत न्हिदून घेवन हांगासर घेवन हांव बसून आयकून घेवन येतलो कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा ही धांव कितें म्हूण घेवन आनी हांगा येवन कांय कुरवोवचें या न्हिदचें तें म्हाका जें येतलें हय पूण तितलें कांय आळसाय कांय दाखयलें ना आयकूंक जावं दी या तें ग्रासूंक जावं दी केन्ना आळसाय कांय दाखयलें ना जें कितें हांवें सुरू कितें आयकलां पळय तें आतां हांव उलोवनूच आसा वयमू पयलें हांवें आयकलां देखून आतां हांव उलोवंक शकता मागीर हांगा रेतीर जावन मागीर भायर वचून घेवन हांगा लोकल बस जाल्यार म्हाका इतलें न्हीद येतली म्हळ्यार सगळी रात न्हिदून त्या देखूनच केन्ना पळयत आमी भरता पळया ती एक धांवतात म्हणून सांगता देवाची तरा आनी धांवतात कशें संवसारी लोक आतां तांणी केदींच मुखार तांणी आसतात वयमू आमी तितले वळ परतें आमी आयकुया 46 आमी आयकुया 1 किंग चॅप्टर 18 वर्स 46 आमी आयकुया रायाचें पयलें पुस्तक अवसर 18 आनी 40 आनी 6 कितें सांगता पूण सर्वेस्पराचो हात एलियाचेर आसलो ताणें आपले कमर बांदले आनी जेजरिएल पर्यंत आहाबा मुखल्यान दावत केलो पळया हांगा आहाब राताचेर बसला पूण पळयत भरलेलो एलिया ताच्या मुखल्यान तो धांवून आसा वयमू आनी पळयत कोण भरलात पळय ते केदींक आसा पळय ह्या संवसारी मनशा प्रास एक 100 मिनटां मुखारच आसात तुमी चिंती नाकात आमी जावंक पुरो दुबळे आसूंक पुरो शिकप ना आसूंक पुरो या आमकां कांय जाणवय ना आसूंक पुरो आमकां कोणी लेखतले ना आसूंक पुरो पूण कितें आमच्या आंगाच्या परिस्थिती कितेंय आसूं दी पूण संवसारी ग्रेस्तांव मनशा प्रास या संवसारी जाणट्या प्रास या संवसारी कोण पदवीदार आसा पळय तांचे प्रास एक 100 मिनटां म्हणी आमी मुखार आसा कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा आमचो शेवट कितें गे म्हूण घेवन ह्या लोकांक कळीत ना जावंक पुरो ह्या संवसारांत जायते पूण जाला जायते ग्रेस्काय आसा पदवी आसा अधिकार आसा पुराय आसा त्या ग्रेस्त पिश्याचे ओपार तुमी आयकूंक ना गी ताणें जायती कोठारां बांदले जायते दास्तन केले ताजो आत्मा बचाव जाले गी आनी वस्ती रितीन ती पाद्रप ते केन्नाय ते दाखलो दिता तो एक फिलॉसॉफर मोरतना कशें कितें सांगता ओ गॉड इफ देर इज ए गॉड प्लीज सेव माय सोल इफ देर इज अ सोल म्हज्या देवा तूं आसय तर म्हाका बचाव कर म्हणजे ते आत्मो आसय तर ताजे सुरवात मोडनाचे टणेर सुरू जाले म्हळ्यार सस्तनीक जीव ताची सुरवात आहा पळय तो मोरोंक आनी एक 2-3 मिनटां सुरू करता पूण आमची सुरवात तशी की आमची सुरवात आतांच जावन आसा आतांच आमचे ती आमी धांवन आसा आमी साश्टीक जिविताक मागीर तयार करची गरज ना साश्टीक जिवितच आमचें थंयच आसा म्हूण सांगता देवाचे उतर वयमू बाप आनी पूत आमचे थंय आसा जाल्यार आनी पळयत आमचे थंय आसा जाल्यार सर्ग खंय आसा आमी सर्गाची तयारी करची गरज आसा सर्ग आमचे भितरच आसा साश्टीक जिवीत आमचे भितरच आसा पण ते संवसारी मनशां थंय आसा गी संवसारी मनशाक आनी ताणें जोडयची आनी वळखाची आनी कितें म्हणी मागीर लोकांन संवसारान कितें दाखयलें ते रिती रिवाज पाळून घेवनी मिसा भेटोवन घेवनी आनी कितें मोग शिकून घेवनी आनी कितें म्हणी हे पाळून घेवनी संप्रदाय पाळून घेवनी त्या प्रमाणे तांचे आनी कालच्या दिसा एंड्रू ब्रदरान सांगलें न्ही कितले पुनर्जल्म आसा खंय जरले माजार गिजार प्रेसर सांगे कितले 600 वयर कितले जल्म जोडून घेवन मागीर निमाण एक ब्राह्मण जावन मागीर मेल्ला मोक्ष मेळटा गी देवाक वळखनासतना खऱ्या देवाची वळख नासतना आमकां मोक्ष मेळटा गी तशें पूण केन्ना तुमी चिंती नाकात आमी संवसारान जावंक पुरो संवसारीत आमी दुबळे आसूंक पुरो संवसारीतीन आसकत आसूंक पुरो संवसारीत आमकां कोणी लेखिनात आसूंक पुरो साकट्यान पयस केला आसूंक पुरो नांवां काडला आसूंक की पुरो न्ही गी नांवां जोडून घेवन कितें करूंक जाय जी आमकां थंयसर आमचें नांवां बरोवन आसल्यार आमकां ह्या संवसारान आमी नांवां बरोवची गरज आहा गी
केदनय कोण आत्म्यान बरोवन आसा पळय तो संवसारी मनशा परस 10 मेटा सडत आसा म्हणून सांगता देवाचे उतर. आनी आत्म्यान भरलेले केदीकस थकानात, केदीकस रावनात, केदीकस बिजू जाणात, आळसाय दाखयनात. कोण पळयत आत्म्यान तांणी भरलात. केवळ आत्मेक सांगता. संवसार सांगतीक हांव सांगिना. संवसार सांगतीन आमी आळसाय काही दाखयल्यार ह्या दाखयल्यार काही फरक पडना. म्हळ्यार आमच्या थोड्या कामाक आमी हे जागृत आसूंक जायची. पूण आत्मेक सांगता आमचे थंय आळसाय काही दाखोवंक ह्या तो पळयत सोडिना. आनी तांकां खंयचेच नियम शास्त्र, खंयचे मनशाचे रिती रिवाज संप्रदाय तांकां लगू जायना म्हणटा देवाचे उतर. आनी पळया पळयत तांचे पळयत म्हणजे 10 आमी आयकुया. आनी की दानियेलाचे बूक अवसर 14 आनी वळ 30 आनी 9 पर्यंत. दानियल चॅप्टर 14 वर्स 33 to 39 पर्यंत आमी आयकुया. जुदयांत हबक्कूक नावाचो एक प्रवादी आसलो. हबक्कूक नावाचो एक प्रवादी आसलो. तो पळयत भरलेलो एक प्रवादी आसलो. ताणें रांदप केलें आनी एके दालयेंत उड्या कुडके घालून हे सगळे लोंप्यांक दिवचे खातीर तो वेतलो. पूण सर्वेस्पराच्या एका दूतान हबक्कूकाक म्हळें, तुजे कडेन आसा ते जेवण बाबिलोनांत शिवांचे धुळींत असलेल्या दानियेलाशी व्हर. दानियेलाक थंय बाबिलोनांत एक जैलांत कुडांत ताका बंधन घाला. म्हळ्यार न्ही सिंहाच्या धोलीन तो आसा. वय मू ताणें ते बेल आनी मांस व्हरपाक ताणें हे केल्लें नास केल्ल्या खातीर ताका सिंहाच्या धोलीन दिता आसा. आनी 6 दीस पर्यंत तो सिंहाच्या मदें घात आसा. कांय खावंक ना, जेवण ना. पूण पळया देवाचो आत्मो, देवाचे दूत येता आनी खंयसरी पयस आसच्या यो बाबिलोनांत ना यो हबक्कूक म्हणलो प्रवादी तो आसा जुदयांत. तो आनी तांच्या लोंप्यांक म्हण घेवन तो खाण जेवण व्हरते आसा. आनी देवाचो दूत येवन सांगता तुवें थंयसर खाण व्हरचें म्हूण सांगता. पूण तो सांगता म्हाका बाबिलोन खंय म्हूण म्हाका कळीत ना म्हणटना मुखार कितें येता आमी आयकुया. हबक्कून म्हळें, दनिया हांवें बाबिलोन पळोवंक ना आनी दोळी विशीं म्हाका कांयच कळीत ना. ताका कांय कळीत ना थंय कितें जावन आसा. दानियल कोण म्हणून ताका कळीत आसा की ना गी. पूण तो कितें जावन आसा, खंयच्या खातीर तो दोलींत आसा गी ताका कळीत ना. पूण मुखार तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान ताचे तकलेर हात घालो आनी ताच्या केसांक धरून ताका उबान व्हेलो. वाऱ्याच्या वेगान ताका बाबिलोनांत दोल आसली ते दवरलो. पळय कितले वाऱ्याच्या वेगान घडये भितर एक देशांत आनी देश कितले वेगी आत्म्याच्या बळांत वचून पावता. वय मू त्या काळार आतांच्या बरी फ्लायट ना, हेलिकॉप्टर ना, कांयच ना. आत्म्याचो वेग पळय, आत्म्याचो एक धांव पळय कितले एक हे संवसारी धांव प्रस, हे संवसारी वेगा प्रस कितलेगी मुखार ते आसा, कितलेगी पयस ते जावन आसा. आतां पळया कालचे दिसा विक्रमधरांनी सांगले वय मू आतां सॅमसंग तो एक दाखा म्हणत आसतना ताका एक सिंह ग्रासूंक येतना तक्षण थंय पळयत देंवन येयलो म्हण घेवन तक्षण वय मू सिंहूय तक्षण येते आसा. पूण पळयत बी पळयत म्हाका एक वेग म्हण घेवन आसा की स्पीड म्हणचे आसा की आतां एक सुर्याचो तो उजवाड आसा पळय ह्या भुमीक येवंक 8 मिनटां कितले लागता काय. वय सायन्स सांगता मू 8 मिनटां कितले लागता काय. सुर्यातान ह्या भुमीक ते उजवाड येवंक सगळी 8 मिनटां कितें गी आसा. तशें पळयत म्हाका वेग आसा की थंय सर्गार्थन या आनी खंय तन हांगासर येवंक वेग आसा की ना. तशें ना. वय मू तक्षण म्हणल्यार बरी तत्तुकुळ्ळे म्हणल्यार बरी तो थंय आसा. ताका स्पीड म्हणचे ना. पळयत म्हाका आसा पळय स्पीड म्हणचे ना. तो तक्षण म्हणल्यार बरी तो आमचे थंय तो हाजीर जाता या आमकां स्पंदन करता. तक्षण म्हणल्यार बरी तो पळयत म्हाका तितले एक धांव आसा. ते कशें गी म्हळ्यार आतां पळया थंय बी आमी चिंतना थंय हांगा भोवनात गी. आतां हांव तुमकां एक जागो सांगता तुमी खंय वचूंक ना. हांगा बसला कडेत ते तुमी मोतीन दीस चिंतीची जाय ती हांगाच तुमी बसा. हांव तुमकां एक जागो सांगता तुमी मोतीन दीस येवन वचचे. आमकां ते संवय आसा मोतीन येवन येवचे. आतां एक जागो सांगता. आतां चिंता डिवायन टावराचे डॉमेट्री चिंतून पळया चिंतल्यात गी गेल्यात गी फाटी येयल्यात गी कितले तुमकां कितले टायम लागले वचून येवंक न्ही. एक धाकलो मात्र एक म्हळ्यार आमची चिंता कितले एक फास्ट आसा. वय मू म्हळ्यार एक मोतीन चिंतला कोडले हांगातान आमी डॉमेट्री गेले फाटी येवनय जाले या आनी खंयच्या जाग्यार आमच्या गांवांक वचूनय जाले येवनय जाले. कुजनांत गेले येयले कितें आसा गी ना गे पळयले फ्रिज्जा भितर वचून आमी येता थोडे पटी. वय मू कितले स्पीड आसा गी ना. आतां तुमकां चंद्राक व्हरची गी चिंता पळय चंद्र म्हण घेवन पळय हे संवसार लोक चंद्राक वचून कितले खर्चितात. आमी बसला कडेन वचून येतात गी ना. एक आले धाकलो मात्र एक चिंता कितले एक इतले एक स्ट्रॉंग आसा म्हण एक धाकलो मात्र एक पळयत मॅचेत एक धांव आमी जाणा जावचे खातीर. आनी पोचे आसा पाद्राबान सांगले न्ही गी दुकरामेसा विशयांत सांगतनाच तोंडांत उदक येवन जालें. वय मू आतां येयले गी
तशेंच म्हळ्यार ते चिंतना कितले सकत आहा त्याच प्रमाणे तो पळयत तक्षण आमकां ते स्पंदन करता आनी त्याच्या वेगाक मीत ना या ताका लिमीट ना तो तक्षण म्हळ्यार बरी आमकां स्पंदन करता. ते एक उतारी सांगतात न्ही की ॲम्ब्युलन्स येवंक कितले अर्दो घंटो लागता खंय आनी पिझ्झा हट येवंक आनी कितले 1 घंटो लागता खंय. पूण पळयत ह्या जेजूक आमी उलोव मारतना तो येवंक कितले वेळ लागता ना ताका वेळ ना तक्षण ताका कळ्ळें आमचे थंय तो आसा. काल तर आमी आयकून आसा आमचे थंय तो बिडार करनासता ताका वेळ घडी म्हूण ना आनी तो त्या पळयत आमी भरलेले ते धांवतात म्हूण सांगतात देवचितात. आनी मात्र न्ही त्याच पळयत बोळान आमकां आनी कितें पळोवंक मेळटा आमी आयकुया मुखार आमी आयकुया. दानियेलचें बूक हांव 14 आनी 30 आनी 9 आमी आयकुया 14 and 39. दानियेल उठलो आनी जेवलो. तक्षण देवाच्या दुतान हाबाकुकाक ताच्या जाग्यार परतून हाडलो. त्या जाग्यार परतून पाटी हाडलो ताका थंय सोडूना. एका देशांतन आनेका देशाक व्हरून थंय पाटी हाडलो. आनीक वळ आमी आयकुया अपोस्तलांची कृत्यां अवसर 8 आनी 20 आनी 7 and 30 पर्यंत. Act chapter 8 verse 27 to 30 पर्यंत आमी आयकुया. फिलिप उठून पयंदन वता आसतना वाटेर ताका एक इथिओपियागार भेटलो. तो एक हिसडो इथिओपियाचे कांदके राणयेचो मुख्य अधिकारी आनी ताच्या आख्या भांडाराचो खजिनदार जेरुसलेमाक यात्रेक जावन गेलो तसलो. आपले गाडयेर बसून इसाया प्रवाद्याचे पुस्तक वाचीत आपल्या गावाक पाटी वेतलो. पवित्र आत्म्यान फिलिपाक सांगले लागीं सर आनी गाडये बराबर सर. फिलिप उठलो फुडें सरलो आनी सरशी पावतस इथिओपियागार वाचून आसलेलो ती इसाया प्रवाद्याचे पुस्तकांतले वाचप ताच्या कानान पडले. बळे हांगासर पळयतात फिलिपाक सांगता वस त्या गाडयेच्या बराबर सर म्हूण सांगता. तक्षण फिलिप उठता आनी सीदा त्या गाडयेच्या बराबर वता. कित्याक म्हळ्यार तो हिसडो कितें वाचून आसलो ते एक इस्रायेलचो एक कवळो तो वाचून आसलो जेजू विशयान तो वाचून आसलो. पळया खंयसर जेजूक महिमा जाता म्हणटना तक्षण पळयतात सांगता वस म्हूण सांगता वयमू आनी कोण पळयतात भरलाच पळय तक्षण ताका स्पंदन करतात. पळयतात कोण भरलाच पळया असले एक बऱ्या कामाक तक्षण स्पंदन करतात. आज घे फाल्यां घे अनेक पटी घे मागीर घे तो कोण वशेत घे नाका घे हे प्रचिंता तांच्या मदें येवंक नजो. ती धांव तशी जावन आसा तांकां म्हळ्यार पळया पळयतात तितलो वेगान तो काम करत आसा. वयमू पेंतेकोस्ताच्या दिसा देवन येयल्ल्या घडयेत आज पर्यंत सगळ्या संवसारार खंयच्या जाग्यार कोणा मुखांतर तो पळयतात वेगान म्हणल्यार बरी तो वावर करनच आसा आनी सट्टांक देवाची वळख तो दिवनच आसा. आनी त्याच प्रमाणे तो देवचो दूत आसा पळय तुमी ते जॉबाच्या बुकान वाचला जाल्यार जॉबाक देव सांगता वस पण ताच्या जिवाक बाधा करनाका म्हणटना थंयसरी बरयला तक्षण तो वेता. वायट काम करूंक दुश्टात्मा बी धांवन आसा आनी बरें काम करूंक पवित्रात्मा बी धांवन आसा. दोगांची ती एक रेस जावनच आसा. तशीन दुश्टात्मा बी तक्षण म्हणल्यार बरी तुर्तान म्हणल्यार बरी काम करता आनी पवित्रात्मा बी तुर्तान म्हणल्यार बरी काम करत आसा. हांगासर पळया खंयसर जेजूक महिमा जायची जेजूची वळख जायची म्हणटना तक्षणच पवित्रात्मा फिलिपाक सांगता आनी फिलिपी पवित्रात्म्या भरला देखून तक्षण तो वेता आनी तेजे अर्थ सांगता. आनी मुखार तातूंत 39 आमी आयकुया. Act chapter 8 verse 39 घे म्हूण घेवन आयकुया. पूण उदकांतले ते वयर सरतस सोम्याच्या आत्म्यान फिलिपाक उबान वेलो आनी हिसड्यान ताका उपरांत पळयलो ना. पळय फिलिपाचें काम जालें पवित्रात्म्याचें काम जाल्ल्या उपरांत ताका तक्षण ताका थंयच्यान उबर न्ही वेलो खंय वेलो म्हूण कळयत ना. पळय तो ताच्या कुडीच्या बोळान न्ही बदलाक पवित्रात्म्याच्या बोळान एक जाग्यार तो आनेक जाग्यार कशें तो वेता पळय हे पुरा फिजिकली जाते आसा हे खंय चिंतनांनी जाते ना. हे पुरा आसा पळय तो एक जाग्यार अनेक जाग्यार वेते आसा. हबक्कूक एक राष्ट्रांतून अनेक राष्ट्राक वेते आसा. सुरू आमी आयकले एलिया कशें धांवत आसा कांय ना तांकां पुरा सण ना थकावट ना कांयच ना. हे पवित्रात्म्याची धांव ती जावन आसा. मात्र न्ही आतां फिलिप गेलो म्हणल्या उपरांत ताका बेजार जाता की त्या हिसड्याक मुखार आमी आयकुया. तरी तो संतोषान बरोवन आपली वाट धन सरलो. पळय पवित्रात्म्याचें काम जावन दी देवाच्या सेवकाचें काम तितलें जावन आसा. देवा जेजूची वळख दिवची तितलेंच आनी ताका जेजूची वळख मेळ्ळ्या उपरांत पवित्रात्मा बी म्हळ्यार तो फिलिपी थंयच्यान गेलो पूण ताका कांय फरक पडना. फिलिपी गेलो या देवाचे सेवक गेलो ताका फरक पडना. तो जेजू थंय आसा न्ही गी संतोषान जोडलो न्ही गी ते चड गरजेचें तें जावन आसा. मात्र न्ही पवित्रात्म्याच्या त्या बळान आमी कितें सकट पळोवंक जाता आमी मुखार आयकुया. रेवलेशन chapter 4 verse 1 to 2 आमी आयकुया.
जुवांक केल्ले उगडापण अवसर 4 आनी ओळ 1 ते 2 पर्यंत. उपरांत मुची दिश्ट हांवें वयर उबारली आनी सरगार एक दार उक्तें आसलेले म्हाका दिसले. तुत्तुरे बरी मुचे लागीं पयले उलयलो ताळो म्हाका आयकलो. ताणें म्हाका सांगले हांगासर वयर ये. हांगासर वयर ये म्हूण सांगता जुवांक. आनी ह्या फुडां घडोवंक आसा ते हांव तुका दाखयतलो. मुखार कितें घडोवंक आसा तें सांगता हांव तुका दाखयतलो म्हणटा मुखार. तक्षणच प्रेरक आत्मो मुचे वयर देवलो. प्रेरक आत्मो जुवांचेर देंवन येता. मागीर आनी सरगार मांडून आसलेले एक सिंहासन हांवें पळयले. पळय ताका सर्ग ताका दिसूंक येता. वैमू सर्ग कितें मांडून आसा, सर्ग कितें जावन आसा हे पुरा तो त्या दिश्टीन तो पळोवन आसा. वैमू कितल्या एक पॉजिटिव्ह सक्तेन तो सर्गार सयत वचूंक तो शकता. आनी तूं तर सावन पावले कडेन सांगता वय म्हाका तिसऱ्या सर्गा पर्यंत उबारून व्हेल्लो म्हणून तो बी पॉजिटिव्ह भरलो. तो तिसऱ्या सर्गार वचून घेवन थंयसर कितें सकट जावन आसा, कितें सकट घडोवन आसा ते पुरा तो पळोवन येता. हे पॉजिटिव्हाची धांव जावन आसा, पॉजिटिव्हाची सकत ते जावन आसा. हे पॉजिटिव्ह सक्तेन मात जाता. आतां मागीर आमी आयकतले हांव पवित्र आत्मो म्हणल्यार कितें, पवित्र सकत म्हणल्यार कितें, हे दोनूय एकच संगती न्ही. आतां कोणाक तें पवित्र आत्मो आसा पळय साकटांक हे पळोवंक मेळना, ते एक सकत जावन आसा. पवित्र काल विक्रम बद्दल सांगले ते पवित्र आत्मो जोडला पावना, तातूंत आमी दिसान दीस भराजी कितले आमी भरता, कितले आमी ते सकत जोडटा पळया, ते एक प्रोसेस जावन आसा. तेतून भरते वेचे तातूनच आमकां मुखार मुखार आमकां कळीत जातलें कितले सकट आमकां मेळटा, कितले आमकां पळोवंक मेळटा, कितले सकट देवाची कामां, कितले भरपूर रितीन देवाची कामां आमी करूंक शकता म्हणून त्या पवित्र सक्तेन भरला उपरांत आमकां कळीत जाता. पूण तेन्ना पयलेच केवळ पवित्र जोडून घेवन आमी थंड या एक कडेन बसल्यार हे पर आमकां कळीत जायना, हे आमकां ते पळोवंक मेळना. हे पर पवित्र भरलेले शीज जावन आसले, पवित्र भरलेले प्रावधी जावन आसले, देखून तांचे कामां बी आमकां ते चिंतूंक जाता की अशें घरांत चिंतूंक जाता की एक कडेन आनेका कडेक काही ट्रान्सपोर्ट नासतना वचूंक जाता की या एक म्हातारो एक आब अशें धांवता म्हणल्यार ते राता प्रा चड घोड्या हे कितें म्हणटा गाडये प्रा चड बेगान म्हणल्यार बरी धांवंक शकता म्हणून या मरी पळया धांवा धांवी म्हणल्यार बरी ती धांवली, तिका कांय भिरान ना, कांय ना, खंयचे जाग्यार झुजाकी आपण व्हरोना, कोणाकी आपण व्हरोना. आनी पळयत कोणा थंय आसा पळय ते केदींच एक सुरी न्ही, एक सुरो न्ही पळय ह्या संवसारांत आसा पळय कोणा थंय पळयत आसा पळय ते केदींच एक सुरो या एक सुरी म्हणून आमी लेखूंक नाजो. मनीस एक सुरो जावंक पुरो. आतां मनीस आसा पळय, आतां मनशाचे एक गूण कितें गे म्हळ्यार तांकां कोण ना कोण सांगता आसा जीस वय कोणा ते एक मनशाचें जिणीत तशें जावन आसा. मनशाक देवान तशेंच केलां. हांवें ल्हान आसतना इस्कलांत हांवें वाचलें मनशा विशयांत मनीस एक मनुष्य ಒಬ್ಬ अवलंबित प्राणी म्हणून सांगता, म्हळ्यार डिपेंडंट एनिमल तो जावन आसा. म्हळ्यार मनशाक अनेक मनशाचे गरज आसाच आनी अनेक मनशाचे गरज नासतना तो जिवंक तो सकना. आनी सकता जाल्यार आपळे एकलोच तो एक सुरू जियेता जाल्यार आपळे तो मागीर देदेचपळ जावन घे, हाताश जावन घे, निराशी जावन घेवन न्ही, या दारूण काजूचो जावन घेवन न्ही. पात्रांवान एक कडेन सांगलें न्ही की जायते जेवगा जाता कित्या खातीर न्ही, तांकां रीण आसा म्हणून घेवन न्ही, तांकां मोग मेळना म्हणून घेवन तांणी जेवगा करून घेतात वय मू. त्याच प्रमाणे पूण आसा पळय कोण पळयत तांचे सांगता आसा पळय ते केदींच एक सुरो या एक सुरी जावंक शकनात. आनी एक सुरो आसूंक नजो म्हणून सुरूच देवानच आदम विशय सांगले आसा मनशान एक सुरो आसचें बरें न्हय, ताका हांव जिणे सांगती या जिणे सांगतीन हांव ताका रसून दिता म्हणून कोणाक रचले एक रचले वय मू. ते सुरूचे एक चरित्र जावन आसा. पूण ह्या नव्या सल्ल्यांत हांव पळय हे नव्या सल्ल्यांत मनशार एक सुरो आसूंक नजो म्हणून कोणाक दिला पळयत वय काल विक्रम बद्दल सांगलें की हेल्पर तातूंत ते बी हेल्पर जावन आसले. हेल्पर हांव ताका दिता म्हणून हेल्पर दिले. पूण नव्या सल्ल्यांत तसो हेल्पर जावन आसा पवित्र आत्मा, मजतदार या पाराक्लीत या एडवोकेट कितें आमी नांवां सांगता जायतीं नांवां आसा ताका आसात. बूध दिनार आनी कितें वय जायते ताका नांव आनी पुरा आसात. पवित्र आत्मो ताणें आमकां एक जिणे सांगती जावन आमकां तो फावो केला. देखून कोण म्हणे एक सुरी आसा जाल्यार चिंता करचे ओ म्हाका काजार जावन आमी भिवोवची गरज ना, पवित्र आत्मा आमकां दिला वय मू. आनी कोण पवित्र आत्म्याच्या एकवटान आसा पळय ते केदींच एक सुरो न्हय एक सुरी न्हय, ताका देखूनच ते आमी कांता सांगता पळय एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय, एक हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय, ताजे संगी आसतना उपगण म्हाका बोगाना. आतां जेजूच्या शिसांक आतां जुवं पळय जेजूचो मोगा असो शीस पातमोस म्हणल्यार खंयचे की दिवपाक ताका तडीपार केल्लो. कोंबणी थंय मनीस आसलो गी जाल्यार थंय रावन घेवन देदेचपड जालो गी, हाताश जालो गी, निराशी जालो गी. आतां असो जुवं पळया पळय एक वटान तो आसलो देखून तो सर्ग पळोवन आसा, मुखार कितें परा घडटा घडोवंक आसा ते परा तो पळोवन आसा पळया.
पळय एक सुरो आसल्यार आपल्या पळयत तुमकां सांगाता आसा जाल्यार तो कितें सकट तो देखूंक शकता कसं जाल्यार परत दर्शन तो पळोवंक शकता की पळया त्याच प्रकार सावन पावल जाल्यार तो कितले बरें तो बंधन वेतलो आनी ताका तो बंधन गेल्या उपरांत पळय ताका मस्त कठीण शिक्षा म्हणल्यार बरी ताका फावो घातले हे रोमाचे शिपायांनी परत ते मस्त धारण काळजाचे तांकां पाप बिरमत मनशापण ते प्रकार कांयच नासले हे पावलाक आसा पळय तांकां जैला भितर अनेक जैल आसतले खंय जैल हवय ताचे भितर अनेक एक भितरले कोड म्हणजे केले तातूंत खंय चेपचे आसले खंय आतां एक काळो म्हळ्यार काळोकच तांकां उजवाड पळोवंक ना सारकें खाण जेवण ना मनशांकी पळोवंक ना तशें बरें तसले एक परिस्थितीन तो पावल आसलो रे आपले कितें सांगता पावल जैलान गेल्या उपरांत ते उतर बरयता सौम्या तें संतोष पावा परत्यान हांव तुमकां सांगता सौम्या तें संतोष पावा म्हणजे पळया पळयत भरल्या उपरांत भरलेलो हो पावल केदेंकच आपूण एक सुरो आसा एक सुरी आसा म्हाका सौम्यान सोडला तांणी सोडला म्हणजे केदेंकच तो चिंतना बदलाक तेच पळयत म्हणजे सक्तेन बरोवंक ताणें पत्रां बरयल्लें आनी आज आमी नियाळ करनासात अध्ययन आमी करनासात देखून पळयत कोण सांगता आसा पळय ते केदेंकच एक सुरोने एक सुरीन आनी कोणा थंय पळयत ना जाल्यार आपल्या तेणी एक सुरो आसा जाल्यार ह्या मनशां मदें आसतला रे कुटुंबांत ह्या शेजारी आसतले आपले तेणी केन्ना एक तरेचे खालीपण एक तरेचे एकसूरपण एक तरेचे देदसपळपण ताणें भोगतात वय मू कित्याक म्हळ्यार थंय पळयत ना देखूनच आनीक आमी आयकुया पळयत म्हणजे धांव कितें तातूंत आमकां कितें पळोवंक मेळटा आमी आयकुया एजेकियलाचो बूक अवसर 40 एजेकियल चॅप्टर 40 वर्स 1 to 2 आमी आयकुया एजेकियलाचो बूक अवसर 40 आनी वोळ 1 to 2 पर्यंत आमी आयकुया आमच्या निर्वासांच्या 25व्या वर्साच्या आरंभाक म्हयन्याच्या 10व्या दिसा शहर दुस्मनाच्या अधीन जावन 14 वर्सां संपल्या उपरांत त्याच दिसा सर्वेस्पराचो हात म्हजेर आयलो सर्वेस्पराचो हात एजेकियलाचेर आयलो आनी ताणें म्हाका उबारून व्हेलो म्हणून सांगता पळय म्हळ्यार देवाचे अवतार तो एक निर्वासिता मध्ये आसलो गुलामपणान तो आसलो एजेकियल प्रवादी पूण ताजेर केन्ना पळयत देवून येता ताका उबारून व्हरता आनी जायते संगती ताका दाखयता म्हणटा मुखार आमी आयकुया दिव्य दर्शनांनी दोळाच्या दर्शनांनी पळयत तेन्ना दोळाच्या दिशेन ताका दिसतना पुरा आत्मीक दिश म्हणून सांगता पळय दिव्य दर्शनांनी ताणें म्हाका इस्रायेलाच्या देशांत हाडलो आनी एका भोव उंच पर्वता दवरलो ताचेर दक्षिणेक शहरा सारके कितें म्हजे मुखार बांदून येता ते म्हाका दिसले मुखार कितें घडोवंक आसा म्हळ्यार कितें मुखार कितें जावंक आसा ते सकट एजेकियल एक दर्शनांत पळयत म्हणजे सक्तेन तो पळोवन आसा आनी पळयत म्हणजे काम एक जावन आसा मुखार कितें घडोवंक आसा ते पुरा सांगता तो आमकां दाखयता वय मू ते आमी आयकलां आमी जोवान सुवांजेल अवसर 16 आनी वोळ 13 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 कितें सांगता जोवान सुवांजेल अवसर 16 आनी वोळ 13 तावन सताचो पवित्र आत्मो आयलेल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताकून पायतलो तो आपलेच तगी कांयच उलोवचो ना आपणे आयकलेच तो उलयतलो या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तो तुमकां कळयतलो फुडें कितें घडचो आसा ते संगती बी तो तुमकां कळयतलो कित्याक म्हळ्यार एक सत्र जावन आसा आतां देव आसा पळय कितें ह्या संवसारांत घडोवंक दिता जाल्यार आपले देवाच्या सेवकां जावन ह्या देवाच्या भुरग्यां जावन केदींच तो लिपयना ही देवाचे गूण ते जावन आसा सोदोम आनी गोमोर ताणें नाश करचे पयले बी अब्रामाक वचून घेवन तो सांगता वय अशें प्रकार जावंक आसा म्हणून सांगता देवाच्या सेवकांक देवाच्या भुरग्यां जावन देव कितेंच लिपयना खाली एक संगती मात लिपयता जे दुसरे येण्याचे ते दीस केन्ना म्हणून तो सांगिना तितलेंच ती एक गुपीत तितलें जावन आसा थोडे संगती मात देवान गुपीत दवरला पूण मुखार कितें घडोवंक आसा पळय ती संगती देवाच्या भुरग्यांक पवित्र आत्म्यान भरलेलो या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरलेलो हे पुरा कळीत करूंक शकता आनी कितलेगी आमी प्रवाद आमी आयकले रेवल्युशन जावन दी एजेकियल जावन दी या इजाईज जावन दी खंयचे बुकांत तुमी पळया मुखार घडोवंक अशें हर एक संगती पळयत तांकां दाखोवन दिते आसता कित्याक म्हळ्यार तेणी सत्र घेवचे म्हणून तशें म्हणून थोडे अशे कपटी प्रवादी आसात ओ म्हाका पळयत तशें सांगले अशें सांगले ओ एंटी क्रायस्ट येयला खंय ते जाला खंय थोड्यांना तांचे जाणव येना तांच्या चिंतनांनी उलयतले बी आसात पूण पळयत मुखार कितें घडोवंक आसा पळय ते कितें घडटा पळय त्याच प्रमाणे तो दाखोवन दिता मुखार घडच्यो संगती आतां आमी इतले सकट आयकले पळयत म्हणजे धांव कितें म्हणून आमी आयकले आनी कालचे ब्रदर विक्रमन ते उतर सांगले पळयत आमकां मेळ्ळ्या वेळार पळयत मेळचे जोडचे एक जावन आसा आनी पळयत भरचे ते आनी एक जावन आसा ते दुसरेच प्रोसेस ते जावन आसा एक वळ आमी आयकुया लुकाचो वांजेल अवसर 26 आनी वळ 40 आनी 9 कितें सांगता लूक चॅप्टर 24
वर्स 49 कितें सांगता आमी आयकुया. म्हज्या बापान बसयले ते देणे म्हज्या बापान बसयले ते देणे हांव तुमचेर पाठयतलो. हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गीतान येवचे सक्तीन पूण सर्गीतान येवचे सक्तीन तुम्ही बळवंत जायसर. तुम्ही बळवंत जायसर. तुम्ही शहरांत रावा जाय. या शहरांत तसंच तुम्ही रावा जाय म्हणून सांगता. हांगासर संपूर्ण ते बरोवंक ना. हे उतर आमी अनेक कडेन जोवांच्या वांजेलांत आमी वाचल्यार हेच उतर जोवांच्या वांजेलांत वाचल्यार आमकां ते आयकूंक मेळटा. सुरू कितें सांगता हांव पटकन वाचते वळ एक पिडी वास. म्हज्या बापान बसयले ते देणे बसयले ते देणे म्हळ्यार पवित्र आत्मो हांव तुमचेर पाठयतलो. हांव तुमचेर पाठयतलो. आतां राव हांगात आतां आनीक वळ आमी आयकूं जोवांच्या वांजेलांत मागीर हांगा पाठयया. जोवांचो वांजेला सुरू 20 आनी वळ 22 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 22 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 22. अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो. बापान बसयले ते देणे हांव तुमकां दितलो म्हणून सांगता आनी ताचे कडले श्वास सोडलो. मागीर आनी म्हणलें घेया पवित्र आत्म्याक. घेया पवित्र आत्म्याक. हांगासर जेजू तांकां पवित्र आत्मा तांकां दिवन सोडता. बापान बसयले ते देणे दिता. आतां पाटी वचून थंय रावयले थंय आमी मुखार आयकुया. पूण सर्गीतान येवचे सक्तीन सर्गीतान येवचे सक्तीन तुम्ही बळवंत जायसर तुम्ही शहरांत रावा जाय. पळया पवित्र आत्मा तांकां मेळ्ळा जाल्यार जेजू सांगते आसा. पूण सर्गीतान एक सकत देवचे आसा. त्या सक्तीन तुम्ही बळोवंक जायसर तुम्ही हांगासरच रावचे. आतां सर्गीतान कितें देवूंक आसा. पवित्र आत्मा असो वय पवित्र आत्म्याचे ते एक अभिषेक या ती कृपा या ते कितें म्हणटा ते एक सकत जावन आसा. पवित्र म्हणजे ते सकत जावन आसा. ते जावन आसा पवित्र आत्म्यान आमी भरचे म्हण घेवन. आतां पवित्र आत्मा आमी जोडले. आतां पवित्र आत्मा तांकां मेळ्ळें. पवित्र आत्मा मेळ्ळा उपरांत ताणें कितें केलें. आतां जाल्यार आनीक वळ आमी आयकुया. जोवांचो वांजेल अवसर 21 आनी वळ 3 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 21 वर्स 3 कितें सांगता. हांगा पवित्र आत्मा ताणें जोडला. आतां मुखार ताणें कितें करना आसत पळया. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें हांव मासली पागोवंक वेता. मासली पागोवंक वेता. तांणी ताका म्हळें आमी तुजे सांगाता येता. पळय पवित्र आत्मा घेतला आनी वेता संवसारीक कामां करूंक. पवित्र आत्मा थंय आसा. पवित्र आत्मा आसा पूण जाल्यार पवित्र आत्मा घेवनच मासली धरूंक वेते आसा झाडां काण घेवन. ते एक जोक हांवें एक फावटी आयकल्ले. एक ल्हान भुरगो विडियो गेम खेळटे आसता. ल्हानसो एक भुरगो लिपो लिपो म्हणल्यार बरें विडियो गेम खेळटे आसता. ताळा एक ल्हानसो एक आंज बडो येता आनी त्या भुरग्याक सांगता अरे म्हाका देवान तुजे सरशी म्हाका पाठयला तुजें रक्षण करचे खातीर. हांव तुजें रक्षण करचे खातीर हांव तुजे लागीं येयला म्हूण सांगता. ताका तो भुरगो सांगता वय गी एक काम करते बागला लागीं असो उबो राव. हांव हांगा विडियो गेम खेळटे आसा. मम्मी येयला म्हाका एक चूर सांग म्हणटा. तशें म्हळ्यार खोटे कामा खातीर ये पुरा देवदूती पवित्र आत्मा खोट्या कामाक आमकां सांगा दितात गी. या संवसारीक कामाक आमकां सांगा दितात गी. ते पवित्र आत्मा कित्या खातीर दिला आनी हे कितें करनासत पळया. पवित्र आत्मा जोड घेवन ताणें संवसाराक वचून घेवन झाडां ताणें कित्याक म्हळ्यार जायते फुडें आमी फटोवंक पडटात पवित्र आत्मा आसा न्ही म्हूण चिंतात. पूण ते पवित्र आत्मा घेवन आमी जावंक पुरो पवित्र आत्मा आसा पूण आमचें कांयच उलयना. तशें कांय ताळो आमकां आयकूंक मेळना. या ताजी खंयची देणी आमचे थंय दिसून येनात. या ताजी खंयची सेवा ताजी सकत आमकां दिसून येना. कित्याक म्हळ्यार तो तटास्त जावन गेला. ताजें आयकूंक की आमी आयकनात. ताज्या ताळा आमी आयकलें न्ही की फिलिपान आयकला तक्षण स्पंदन केलें. वय मू तो चिंतूंक लागलो की तो कोण म्हाका वळख ना. पाटी घाले की मुखार आनीक पाटी पळया मागीर पळया ना. तांकां चिंतून घेतूंक कांय ना. पवित्र आत्म्यान चलयतले म्हळ्यार तक्षण पवित्र आत्मा कितें सांगता तातूंत ताणें करूंकच आसा. देखून आसा जायते फुडें हांगा सत्र दिल्लें आसा. पवित्र आत्म्यान भरलेलो कोणेक कितें उतर दिता जाल्यार तुमकां तें बरें लागना आसूंक पुरो पूण केन्नाय आमी जाणा जावंक जाय ते पवित्र आत्म्यान सक्त्यान भरलें उतर तें जावन आसा. जाल्यार ते एक वळ आमी आयकुया. तेसलोनिक बरयल्लें पयले पत्रांत आसा तें उतर आसा. अवसर 1 आनी वळ 4 फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 1 वर्स 4 कितें सांगता आमी आयकुया आनी 5 आयकुया. कित्याक आमी तुमकां सुवार्थ परगट केल्ली. आमी तुमकां सुवार्थ परगट केल्ली फकत उतरांनी मात्र न्ही बघा सक्तीन म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या बळान. पवित्र आत्म्याच्या बळान. हे पवित्र आत्म्याचे बळ ताणें जोडल्या उपरांत ताणें उतर ताणें दिल्लें आनी ताचे परिणाम तुमकां पळोवंक मेळ्ळे. वय मू कितले लोक एकत्र शिकवण्या वरवीं 3000 लोक भावार्थान ताणें येतात. पवित्र आत्म्याचे आत्मो ताणें म्हळ्यार जेजूक ताणें वळखूंक घेवन पवित्र स्नान ताणें जोडटात. देखून आसा पळय कोण पवित्र आत्म्यान भरलात आनी उतर दितात पळया जावंक पुरो बरें लागना पूण जाल्यार एक पवित्र आत्म्यान सक्तीन भरलें तें उतर म्हणून आमी स्विकार करूंकच आसा. ते बरें लागना आसूंक पुरो. जायते लोक शिकवणदाराचे विरोध जातात. ह्या शिकवणाचे विरोध तांचेच कितें जाता तर्क करचे विवाद करचे वाद करचे. पोरचेसा पात्राबान सांगले पवित्र आत्म्याच्या विरोध पात्र करतल्यांक बोक्षण येत ना म्हण घेवन. देखून पवित्र आत्म्यान सक्त्यान भरलेलें उतर आमी तें स्विकार करूंकच आसा. ती कितें वळ खंयची वळ वाचली आमी ताळा
लुकाच्या वांचन पाठी वशा लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 आमी आयकुया परतन आयकुया. म्हज्या बापान बसयले ते देणे हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गींतान येवचे सक्तीन तुम्ही बलवंत जायसर तुम्ही शहरांतच रावाजे. तुम्ही शहरांतच रावाजे. तुमकां पवित्र मेळ्ळा वय. आतां पवित्र घेवन तुमी तशेंच रावचे न्ही, बदलाक ह्या सक्तेन तुमी बळवंत जावंक आसा. कित्याक म्हळ्यार दावीद राय पळया पवित्र थंय आसलो वय जाल्यार ताणें पाताक केलें की करुना देखूनच. आनी सावलो थंय पवित्र आसलो तोय पळया मागीर निमाणें तो आपणाक स्थान मान आपणाची बडाय आपणाचे वडवीक उलोवंक घेत वयता आनी एक दीस ताका पवित्र ताका सोण वयता. देखूनच पवित्र आसता सदांकाल आसता वय पूण तो तटास्त जावन आसूंक आमी सोडूंक नाचो. आतां आमी ते पवित्र जोडला उपरांत आपले आमी खंयचे की म्हणटा आमकां मुखार आमकां आयकूंक मेळटलें कशें तें आमी पवित्र सक्तेन आमी भरचें म्हणून आमी आसला बरीत आसला राव आपले तो पवित्र आसला बरीत आसता. आनी जायते लोकांक तो पवित्र उलयल्ले ह्या पवित्राचें कांय कितेंच एक उतर आयकूंक मेळना. कित्याक म्हळ्यार जायते बडे पवित्र तांचे घेवन उलयला अंतस्करांच्या ताळ्याक ताणें लक्ष दिनासतना तांचे भावाची तारू बुडयला म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक म्हळ्यार जायते बडे पवित्र तांकां सांगलें आसा तशें करिनाका अशें करिनाका. कालचे दिसा पात्राबान सांगलें न्ही की आमकां शिकोवण आयकल्या उपरांतच आमकां कळी जायची की आमी पातकी म्हणून न्ही गे. पवित्र आमचें थंय आसा जाल्यार पवित्र आमकां दाखोवन दिता की ना हे पाताक हे सारकें न्ही अशें करिनाजो अशें उलयनाजो म्हणून दाखोवन दिता की ना. जायते बडे दाखोवन दिला आसूंक पुरो जाल्यार आमी आयकना जाल्यार मागीर पवित्र मन दुखला उपरांत तो मागीर आमचे लेगीत उलयना. आमचें थंय आसा वय पवित्र आसा थंय पूण पवित्र कितेंच काम आमचें थंय दिसून येना. कित्याक म्हळ्यार ताका आमी स्पंदन करूं ना ताचें आमी आयकूंक ना. देखूनच पवित्र सक्तेन तुमी बळवंत जायसर जेरुसलेमांतूच रावा म्हूण सांगता. हे पवित्र सकत कितें जावन आसा धर्मदूताची कृत्या 1 आनी 8 कितें सांगता. धर्मदूताची कृत्या ऍक्ट चॅप्टर 1 वर्स 8 कितें सांगता आमी आयकुया. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमचेर परतें पळय हांगा पवित्र आत्मो येता आनी दुसरो खंयचो आत्मो येना. पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. तुमकां बळ मेळटलें. ताजे उपरांत तुमी बळवंत जातल्यात. आनी मुखार सांगला त्या शहरांत जुदेयांत आनी सामारियांत इस्रायलांत संवसाराच्या पोंता पर्यंत तुमी वचून म्हाका साक्ष दितल्यात म्हणून मुखार ते आमकां आयकूंक मेळटा. पूण जेन्ना तो बोळ येयला टायमार कित्याक म्हळ्यार पवित्र जोडलेले आसूंक की पुरो पूण ती सकत नासतना आमकां कितेंच देवाची कामां आमी करूंक जायना. सैतानाची कामां आमी ते मोडूंक की आमचें जायना. पवित्र आसून तटस्थ रावन रावतले कितले की लोक आसात. देखून तो सकत येयला उपरांत तुमी बळारीक जातल्यात मागीर उपरांत जायते कडेन वचून तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात म्हणून सांगता. आतां पळय जेजू निमाणें आपणाचे स्वर्गरावण जावचे टायमार जेजू ह्या शिसांक सांगता वसा सगळ्या परजांक म्हजें शीस करा बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे पवित्र स्नान दिया म्हणून सांगता. वय मू सांगला तशें ताणें गेले गी भायर सरले गी दुसरे दिस ना कितें केलें हातूंत आमकां आयकूंक मेळटा. आतां 9वी वर्ड आमी आयकुया ऍक्ट चॅप्टर 1 वर्स 9 तावन आमी मुखार आयकुया. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर उबारलो आनी ताच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक गुपान लिपयलो. भारतान आमी आयकुया 12 14 पर्यंत. उपरांत ते ओलिव्हीत नांवाच्या दोंगरार तावन जेरुसलेमाक पाटी परतले. जेरुसलेमांतावन ओलिव्हीत चड पयस ना चड उणें अर्ध्या मैला तितले पयस जायत. शहरान पावतस ते रावतले त्या माळये सालाक ते सोडून गेले. थंय मागीर नांवां दिलां ते नाका 14वे वर्ड आयकुया परत्यान. आनी जेजूची माता मेळून हे सकट धर्मदूत जेजूची माता आनी थोड्यो स्त्रियो सांगता मेळून आनी जेजूचे बावी तांचे सवे आसले अशें ते एका मनान कळा नासतना मागणे करीत आसले. देवाचे सकत येवचे वरेक ह्या शहरांतच रावा म्हूण सांगला उपरांत तरी ते सकत येवचे वरेक ताणें मागणे करनासले. हे सड्ड गरजेचें जावन आसा. ते पवित्र म्हणजे सकत तुमी जोडी जाल्यार चड आमी मागणे करूंक जायची तेन्ना मात ती सकत देंवन येता. आनी हांचे मागणे कितले एक बळादीक जावन आसले म्हणून तांचे आमकां मुखार आमकां आयकूंक मेळटा. वय मू एकूच शिकोवणे वरी पळय कितले लोक कुर्सा जातात. तांचो भावार्थ पळोवंक गेलो आनीकय जायते लोक भावार्थान येतात आनी तांकां आमचे बरे कितें आमचे कश्ट आसले की आमकां पळया थंय गेल्यांक फोंड मेळना थंय गेल्यांक रेस्पेर मेळना इतलेंच तांकां सिदा तांचे गुमटीत कातरिताले तांकां सिदा बंदनच घालताले तांकां जीवशीत मारताले. आमी एक ल्हानशी चुकीक पुरो आमी इतले भियेता पूण तांचे टायमार पळया सगळे लोक तांचो विरोधी जावन आसले. सरकारी विरोधी जुदेय विरोधी
मागीर अन्य धर्माचे कशे विरोध दिसता मागीर सगळो संवसारच म्हणलो बरें तांचो विरोध आसलेली पूण कोणाचेर तांकां जय तरूंक जावना कित्याक पयलीं म्हणजे सक्तें ताणें भरून आसले आनी पयलीं म्हणजे सक्तें बरोवन जायते कामां ताणें करून दाखयले आनी अशेंच एक पयलीं म्हणजे सक्तें भरलेले अनेक आमी एक दाखलो आमी आयकोवया तातूंत आपोस्तलांची कृत्या अवसर 6 आनी वोळ 5 कितें सांगता Act chapter 6 verse 5 कितें सांगता आमी ही आलोचन सगळे जमतीक पसंत जाली आनी तांणी ह्या 7 जणांक विंचून काडले आतां तांकां 7 जाणां विंचून काडटात ते 7 जाणां कोण पळया बावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफनाक पवित्र आत्म्यान भरलेलो स्तेफन पुरो आतां हांगा ऑलरेडी एक स्तेफन पवित्र आत्म्यान भरून तो आसा ताका तांणी विंचून काडटात तुमकां घडीत कळीत आसा कित्याक ते विंचून काडटा म्हणून तुमकां कळीत आसा आतां ह्यो पवित्र आत्मा ऑलरेडी भरून आसा ताका विंचून काडटात मागीर ह्यो स्तेफन परत्यान पवित्र आत्म्यान भरता म्हणून सांगता आमी मुखार तातूंत आयकुया 8 आमी आयकुया हाने स्तेफन देवाचे कृपेन आणि सक्तीन बरोवन लोकांमध्ये वड वड असर्या आणि कोणा दाखोवंक लागलो पहिले पवित्र भरला आनी कितें पवित्र सक्तीन बरोवन घेवन खुणा करता आजापा करता आनी जायते विजमी तो दाखयता मागीर 7 वर्स 55 to 56 पर्यंत आयकुया Act chapter 7 verse 55 to 56 आमी आयकुया पण स्तेफन पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो पळय हांगा परतन तो पवित्र आत्म्यान भरता आनी ताका सर्ग ताका उक्ती जाता आनी सर्गार देवाची महिमा आनी मनशा पताक आपणाच्या उजव्याक उबो असो तो देखता वैम मुखार आमकां कळीत आसा कित्याक तो परतन तो पवित्र आत्म्यान भरता कित्याक म्हळ्यार तो कित्याक कोणाक साक्ष दिवन आसलो हेजे वयले वळ आमी आयकला वैम जेजोक तो साक्ष दिवन आसलो सत तो प्रगट करनासलो धैर्यान पळया तो एक केवल एक शिकणदरच न्हय तो एक केवल एक रांदपी तो जावन आसलो पूण पळय म्हणजे सक्तेन बरोवन जेन्ना आमी जेजोक साक्ष दिता देवाच्या सक्तेक आमी साक्ष दिता पळय त्या वेळार आमी आनी चड चड पळय आमी भरता एक मागण्या वरवीं आमी पळय आत्म्यान भरता आनी जेन्ना जेजोक आमी साक्ष दिता त्या वेळार बी आमी पळय आत्म्यान भरता तशेंच गणशास्त्रांत एक उतर आसा आमी आयकुया नंबर्स चॅप्टर 27 वर्स 18 कितें सांगता गणशास्त्र अवसर 27 आनी वळ 18 कितें सांगता आमी आयकुया सर्वेस्परान मैचेक म्हळे नूनाच्या पुताक जोशवाक गे ताचे ते आत्म वस्ती करता पळय हे जोशवा थंय पवित्र आत्मा वस्ती करता म्हणून सांगला पूण पवित्र आत्मा देवून येयलो केदाळा हे जोशवा थंय केदाळा देवून येयलो हाचे पयलेचे तुमकां आतां वेळ ना पयलेचे वळ तुमी वाचला जाल्यार ताणें ते खबर काडून गेल्ले मनीस पाटे येयल्या टायमार 10 लोक कितें सांगतात त्या देशाक आमकां वचूंक जायना जय तरूंक जायना म्हूण सांगतात वैमू तेन्ना 2 जाणां मात्र उबे रावून घेवन ना आमी त्या देशाक वचूंक शकता आमी धाड घालूंक शकता तांकां तांचेर आमी जय तरूंक शकता म्हणून आमी धैर्यान तांणी देवाक साक्ष दिता वैमू थंयसर तांणी देवाक ताणें साक्ष दिले देखून तांचेर पवित्र आत्मा देवून येयलो आनी ह्यो पवित्र आत्मा आसा पळय कितले आमी बरयत कितले आमी पवित्र आत्म्या सक्तीन आमी बरयत ताका कांय लिमीट ना या सीमीत म्हणचें ना कितले आमी बरयत ताका एक बरे एक दाखलो आसा 2 किंग चॅप्टर 4 वर्स 6 आमी आयकुया रायेचें दुसरें पत्र अवसर 4 आनी वळ 6 आमी आयकुया थंयसर एक प्राववादी मरण पावता ताजे बायल येवन घेवन एलिशा लागीं सांगता म्हजो घोव मरण पावला ताका जायते रीण आसा म्हूण सांगतना तो एलिशा सांगता तुजे लागीं कितें आसा पळय ते हाड आनी आयदनांनी भर म्हूण सांगता आनी ती आयदनांत पुरा तेल ते भरोवंक सुरू करता आनी ते तेल घालता आसतना सगळे आयदनां काबार जाता पूण तेल काबार जायना पूण केन्ना ते तेल काबार जाता ते आमी आयकुया 2 किंग चॅप्टर 4 वर्स 6 आमी आयकुया सकड आयदनां भरतस ताणें आपल्या पुताक म्हळें म्हाका आनी एक आयदन हाडून दी ताणे तिका जाप दिली हांगा आनी एक आयदनां नात तेन्ना तेल दिवचे बंद जाले तेल येवचे बंद जाले म्हळ्यार केदळ पर्यंत आमी घेवंक तयार आसा तेदळ पर्यंत पळयत मो तो दिवंक तो तयार आसा कित्याक म्हळ्यार आदल्या काळार जावंक पुरो आमी ते निर्गमांत आमी आयकलां देव सांगता मोजेचेर आसलो इल्लोसो आत्मो काडून तो 22 मालगड्यांक तो दिता वैमू पूण त्या काळार एकल्याचेर असले अनेकल्याक काण देव दितलो पूण ह्या नवे सल्ल्यांत आपल्या पळयतमो तशें इल्ले इल्लेशें तो वांटून दिना वतलो म्हणून सांगला वैमो इजायाचो बूक अवसर 40 आनी 4 आनी वळ 3 कितें सांगता आयजाया चॅप्टर 44 वर्स 3 कितें सांगता आमी आयकुया कित्याक तानेले धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुके बैंचेर उदकाचे वाल हांव तुझ्या संततीचेर म्हजो आत्मा वतलो म्हणून सांगला कितले जाय तितले तो वतूंक तो तयार आसा पूण आमी ते जोडूंक तयार आसा
देखूनच आनी कितें जायते आसले एजेकियलाच्या बुकांत आमकां आयकूंक मेळटा थंयसर मंदिर येता वाळचें तें उदक पयले खुंब्या पर्यंत मागीर धोंपरा पर्यंत मागीर पेंगटा पर्यंत मागीर उपयोनूच वचचें पडटा म्हळ्यार पळयत आमी तितले आमी भरयत ताका गड मा ताका लिमीट ना कित्याक म्हळ्यार सुरू ते पळयतात मो इल्लेशें मात्र येतलो आनी येतलो वेतलो पूण ह्या निमाण्या दिसांनी पळयतात मो आमकां जायते रितीन देवान वतला कित्याक म्हळ्यार निमाणें एक वळ आमी आयकुया जोन सुवांजेलो अवसर 7 आनी वळ 30 आनी 9 जॉन चॅप्टर 7 वर्स 39 कित्याक देवान ह्यो पळयतात मो आमकां दाराळ मापान वतला ते आमी आयकुया. आपणाक सत म्हणटल्यांनी घेवसो असलेल्या पवित्र आत्म्या विशांत जेजून अशें म्हळें जेजू आजून महिमेवंत जावंक नातलो देखून पवित्र आत्मो देवंक नातलो. महिमेवन जाल्लो उपरांत पळयतात देवान दाराळ मापान आमकां वतला तेच पळयतात सक्तीन आमी बरोवन बापाक आनी पुताक आमी महिमा दिवंक आमी तयार जावया बापाचे पुताचे आनी पळयतात नवी आमी.